सगळ्यांनी टाळ्यांचा गडगडाट जावचो. तुमकां सगळ्यांक म्हजो येवकार. आंतरराष्ट्रीय महिला दिसाची तसेच कालच्या सुरू जाल्ल्या होळीची तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी. हांव मागता सत्तरींतल्या अंगणवाडी वर्कर्सां लागीं की ताणें मुखेल सोयऱ्यांचे स्वागताक लागून स्वागत गीत भेटोवचें. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सर्वदा. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु मंत्र आहे आगळा मंत्र आहे आगळा हा स्वागताचा सोहळा हा स्वागताचा सोहळा. अमृताच्या या क्षणाने अमृताच्या या क्षणाने मोहरावी फुलपाने मोहरावी फुलपाने या सुगंधी संस्कृतीचा या सुगंधी संस्कृतीचा श्वास घ्यावा मोकळा श्वास घ्यावा मोकळा हा स्वागताचा सोहळा हा स्वागताचा सोहळा. ज्ञानरूपी दूत आले ज्ञानरूपी दूत आले एक ठाई एक झाले एक ठाई एक झाले. शुभ्रतेचा नम्रतेचा शुभ्रतेचा नम्रतेचा डौल आहे वेगळा डौल आहे वेगळा हा स्वागताचा सोहळा हा स्वागताचा सोहळा. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु मंत्र आहे आगळा मंत्र आहे आगळा हा स्वागताचा सोहळा हा स्वागताचा
थँक्यू टीम. मधुर स्वरांनी स्वागत सगळ्यांचे जाल्ले आसा. तर आता नृत्यान स्वागत करपाक लागून हांव खोतोडी पंचायत सेल्फ हेल्प ग्रुप लागीं मागता की ताणें आपलो सुंदर असो कळशी नृत्य सादर करचो. La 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 la.
आसा म्हणून हे विश्व आसा, स्त्री आसा म्हणून हे विश्व आसा, स्त्री आसा म्हणून घराक घरपण आसा, स्त्री आसा म्हणून प्रत्येक नाते जिवीत आसा, आणि स्त्री आसा म्हणून तुम्ही आणि आम्ही आजच्या ह्या कार्यावळीचो आस्वाद घेत आसा. सर्व मंगल्य मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्यम त्र्यंबकम गौरी नारायणी नमोस्तुते. देवीक नमन करून, देवीच्या रूपान आयज उपस्थित सगळ्या बायला चेडवांक नमन करून, आमच्या खास मानेस्तांच्या उपस्थितीन हांव नूतन पार्सेकर तुमकां ह्या खास सोहळ्याक स्वागत करता. आयज 8 मार्च आंतरराष्ट्रीय महिला दिन म्हणून आमी व्हड्या उमेदीन आजचो हो दीस मनयता. खरें म्हटल्यार प्रत्येक दीस हो बायलांचोच. सकाळी कोमो आरडच्या पयलीं उठप ते रातचे किचनाची लायट बंद करी पर्यंत वावरपी ही एक बायलूच. एक स्त्री कितलेशीच नाती जोडत वता. आपले दुःख विसरून ती हेरांच्या सुखा खातीर ती दीस रात तळमळीत आसता. आणि ह्या प्रत्येक गजालीची दाखल घेवपाक लागून आजचो खास दीस आमी मनयता. अपमान केन्ना एक स्त्रीचो करचो न्ही, अपमान केन्ना एक स्त्रीचो करचो न्ही, ताचेर जग सगळे जळटा. चलो मनीस जन्म घेवन ताच्याच कुशीत खेळटा. जेका एक स्त्री आई म्हणून कळी तो जिजाऊचो शिवबा जालो. जेका एक स्त्री भयण म्हणून कळी तो मुक्ताईचा ज्ञानदेव जालो. आणि जेका स्त्री मैत्रीण म्हणून कळी तो राधेचो श्याम जालो. आणि जेका स्त्री पत्नी म्हणून कळी तो सीतेचो राम जालो. अशी स्त्री कितलीशीच नाती जोडत वता. प्रत्येक गजाली फाटल्यान एका बायल मनशाचो सिंहाचो वांटो आसता. आयज प्रत्येक क्षेत्रांत बायल मनीस ही चल्यांक खानांक खाना दिवन फुडें वचत आसा. आपले ती एक स्वताचे विश्व निर्माण करीत आसा. तुम्ही सगळी जमिल्ली बायलां स्वता एक प्रेरणास्थान आसात. तुमच्या जी ताकद आसा ती आनी कोणा कडेच ना. म्हणून हांव तुमच्या लागीं मागता की तुमी स्वताक लागून व्हडल्यान ताळयो मारच्यो. हे ताळयो तुमकां प्रत्येकाक तुमची ताकद नव्यान उगडास करपाक लागून. हांव विनवणी करता डायरेक्टर मॅडम दिपाली नायक लागीं की तांणी मान्यवरांक तशेंच सरपंच, चेअरपर्सन, व्हायस चेअरपर्सन, वाळपय म्युनिसिपल कावन्सील, ZP मेंबर विनोद शिंदे, DY डायरेक्टर, डेप्युटी डायरेक्टर ज्योती मॅडम कडेन की तांकां माचेर तांणी हाडचें. तर हांव मागता रामनाथ डांगी सरा कडेन की तांणी माचेर येवचें. व्हडल्यांचो आशिर्वाद घेवन तुमच्या सगळ्यांचो साथ मेळोवन आणि आजच्या कार्यावळीचो उद्देश जाणून घेवया प्रास्ताविक ऐकून. तर हांव विनवणी करता डायरेक्टर दिपाली नायक मॅडम कडेन की ताणें मानेस्तांची वळख व प्रास्ताविक करचें.
गुड इवनिंग सगळ्यांक. आयच्या वुमन्स डेचे औचित साधून हांव सगळ्या बायलांक हांगा जमिल्ल्या वुमन्स डे म्हणटा. आनी आमचे माचेर हजर आशिल्ले ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर, मॅडम डॉक्टर देविया राणे, MLA पर्ये पंचायत कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळी बाकीची मानेस्त, सरपंच, पंच, ZP मेंबर्स आनी हांगा सगळी जमिल्ली म्हजी सगळी भयणां आनी भाव. आयचो दीस वो आमी व्हडा दबाज्यान मनयतात, कारण आमी बायलो एक समाजांतल्यो प्रमुख प्रतीक आसात. ह्या वर्साचे थीम वर्साक नवे थीम केल्ले वता. तशेंच ह्या वर्साचे थीम आसा इनोवेशन एंड टॅक्नोलॉजी फॉर जेंडर इक्वॉलिटी. जेंडर इक्वॉलिटी म्हणजे कितें तर इक्वॉलिटी टू वुमन एक पार्ट आसाच, पूण ताजे बरोबर तिका तश्योच ऑपॉर्च्युनिटी दिवन पुरुश आसा जे दादले मनीस आसा तांचे बरोबर हाडपाची, तिका टॅक्नोलॉजी आनी इनोवेशन्स म्हणजे आमचे जे तंत्रज्ञान आसा तिका म्हणल्यार कंप्युटराचें, मोबायलाचें हाचें ज्ञान दिवन तिका त्याचे बरोबरीन हाडपाचें काम ह्या वर्सा आमचें मेन थीम आसा. आनी हाजे करवीत आमी त्या बायलेक बरी एक जीण दिवन आमकां फुडें हाडपाक तिका जाय आसा. हातून आमचे लाडके जे मंत्री सर आसात ते खंयच फाटी नात. तुमी पळयल्लें आसा ज्यांनी आमच्या डिपार्टमेंटाचो जेन्नाच्यान भार घेतलो आसा तेन्नाच्यान तांणी म्हाका दिसता एक दीस सुद्दां केन्ना रेस्ट घेवना आनी आमची फॉलोअप करपाचें सोडूना की तांकां प्रत्येक रातन दीस तुमचे खातीर वावर करपाची तळमताय आसा, आत्मीयताय आसा. आनी असो जनसमुदाय हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका अशें दिसता की खरेंच तुमचे ते लाडके आसात आनी तांकां खरेंच ह्या डिपार्टमेंटाची तळमळी आसा आनी आमच्या बायलांचीय तळमळ आसा. ह्या वुमन्स डेचे औचित साधून महिला दिनाचे औचित साधून तांणी आमकां हो प्रोग्राम करून दिला. ह्या सगळ्या आमच्या डिपार्टमेंटाच्या आनी सगळ्यांच्या वतीन हांव सगळ्यांक वेलकम करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. थँक्यू मॅडम. फुलां शिकवण दिता सतत हसत तुम्ही रावची, जरी रात जाली तरी परत नव्यान तुम्ही फुलची. माचेर उपस्थित गोंय राज्याचे भलायकी तसेच अन्य खात्याचे मानकरी असलेले मंत्री, सत्तरीकारांक तसेच गोंयकारांक आपलेशे करपी तुमचे आमचे लाडके बाबा श्री विश्वजीत राणे सर. तर हांव मागता मॅडम शाया काकोडकर CDPO सत्तरी की तांणी तांकां फुलां भेटोवची. आयच्या कार्यावळीची तशीच गोयची शान एक बायल म्हणून खंयच कमी पडनासतना आपल्या स्वकर्तृत्वावर फुडें वचत रावपी, प्रत्येक कार्यावळीक ती शोभा वाडोवपी, जितली तोखणाय करप तितली कमी अशी व्यक्तिमत्व असलेली गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनची अध्यक्षा डॉक्टर देविया विश्वजीत राणे मॅडम. हांव विनवणी करता मॅडम गौरी परब CDPO केपें की तांणी तांकां फुलां भेटोवची. तर हांव विनवणी करता श्वेता पर्लेकर CDPO बिचोली की तांणी माचेर उपस्थित दिपाली नायक डायरेक्टरेट ऑफ वुमन एंड चायल्ड तांकां फुलां भेटोवची. हांव मागता प्रतिभा मळीक CDPO पेरनेम की तांणी डेप्युटी डायरेक्टर ज्योती देसाय मॅडमीक फुलां भेटोवची. हांव मागता मॅडम गौरी परब कडेन की तेणी वायस चेअरपर्सन अनिल काडकर हांकां फुलां भेटोवची. हांव मागता शाया कडकडे मॅडम कडेन की तांणी चेअरपर्सन ऑफ वालपय म्युनिसिपल कावन्सिल हांकां फुलां भेटोवची. प्रत्येक कार्यावळीक आपली उपस्थिती लावपी आमची ZP सदस्य देवयानी गावस. हांव मागता इवा सपेको CDPO बार्देस की ताणें तांकां फुलां भेटोवची. हांव मागता मॅडम शाया कडकडे आणि मॅडम गौरी परब लागीं की तांणी माचेर उपस्थित उरिल्ल्या सगळ्या मान्यवरांक फुलां भेटोवन तांचें स्वागत करचें.
तसेच माचेर उपस्थित ZP सदस्य राजश्री काळे हांकां फुलां पेटोवपाक हांव माचेर आपयता. अशांका नायक CDPO काणकोणा. एकदा सूर्य मावळटाना सगळ्या सृष्टीन आक्रोश केलो, तू जर ना जाल्यार आमी सगळीं काळोखान उरतली. तेन्ना एक ल्हानशी पणटी फुडें येवन म्हणपाक लागली, सगळो न्ही तर तुमची गरज भागयता तितलो हांव उजवड तुमकां दिवं शकता, जेणे करून तुमकां कसलोच त्रास जावचो ना. आणि एक स्त्री आमच्या आयुश्यान असोच उजवड घेवन जन्माक येता. जशी एक स्त्री नव्या पिढीचें स्वागत करता तसोच काळोखात मात दिवपी हो उजेड आसता. शुमंगल अशा वातावरणात समयच्यो ह्यो उजळट्यो वाती, शुमंगल अशा वातावरणात समयच्यो ह्यो उजळट्यो वाती हांव विनवणी करता सगळ्या मानेस्तांक की पेटोवच्यो ह्यो ज्ञान ज्योती. म्युनिसिपल काउन्सिल शैजीन शेख की ताणें 2 शब्द आपले सांगचे. हांव मागता चेअरपर्सन वाळपय म्युनिसिपल काउन्सिल शैजीन शेख की तांणी 2 शब्द आपले सांगचे. नमस्कार. आज ह्या वुमन डेच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे लाडके बाबा हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, तशेंच पर्या केरी मतदाराची आमची आमदार डॉक्टर दिव्या राणे, तशेंच हांगासर बशिल्ले पंच, सरपंच, रिपोर्टर आनी सगळे आमचे 70ची महिला. वुमन चायल्डान हो आयज प्रोग्राम कित्या खातीर घडोवन हाडला, कित्याक की सगळी महिला आमची जी आसा 70ची सदांच आपल्या कामान बिजी आसता. कोण जॉबाक वयता, कोण आपले घर सांबाळटा, कोण आपले बिझनेस सांबाळटा, तितून सगळी बिजी आसता. आयज बाबान हो तांकां सांगलो बरो असो 70च्या आमच्या महिलां खातीर एक बरो प्रोग्राम जावनी. 25 वर्सां पयलीं आमच्या 70च्या महिलाक फुडाकार दिवपी कोण ते खबर आसा न्ही तुमकां? आमचे लाडके बाबा. तांकां सदांच दिसतालें आमची 70ची महिला फुडें येवची, बऱ्या प्लॅटफॉर्मार रावपाची, बरी अशी जॉब करून आपल्या पांयार उबे रावपा खातीर तेंच्यांनी कितलेशे जॉब दिले आनी हे जॉब आमच्या लाँग लायफान उरले. तेजेर आमी आमच्या पांयार अवलंबून उरली. महिला आमी म्हणटा खंय तरी कमी पडटा. ना, कशी कमी पडटली? आमी आमचें घर सांबाळटा, भुरग्यांक सांबाळटा, प्लस आमच्या मिस्टराक सुद्दां आमी बरी अशी शिकवण दिता, भुरग्यांक बरी शिकवण दिता. भुरग्यांक आमी आमच्या स्वताच्या भुरग्यांक पांयार उबी करता. कोण करता? आमीच महिलाच करता. महिला केन्नाच खंय कमी पडची ना. आयज हांगाच एक उदाहरण आसा. आमची भाभी आयज बाबाच्या बॅक सपोर्टान भाभी आमची पर्या केरीची आमदार जाल्ली आसा. वयल्यान तांकां एक बरें अशें प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें आहा आमची चॅरमॅन फॉरेस्टाचें. पळयात, बॅक सपोर्ट सदांच मेन आसता
आमकां आमची फॅमिली बॅक सपोर्ट दिता. आमचो मिस्टर आहा ताणें सदांच आमकां बॅक सपोर्ट दीत जाल्यार आमी अशी महिला बसतली. आनी 70ची महिला आमची खंयच कमी पडना. प्रत्येक एक्टिविटीन तुमी पळयतात महिला आमची फुडें आसता. वुमन एंड चायल्ड हे डिपार्टमेंट आमच्या महिलांचे आमकां भितरल्यान ग्रह आदार मेळटा. तशेंच आमच्या ल्हान भुरग्यांक जे 1 वर्सा पासून ते 15 वर्साची जी भुरगीं वजनान कमी आसता तांकां सुद्दां आमच्या ह्या वुमन चायल्डाच्या खात्यांतल्यान बाबान अशी स्कीम दवरल्या की 5 किलो तांकां कटडान दिवचे. कित्याक की तेंचें वजन वाडचें, भुरगीं हेल्थी जावचें म्हणून. सदांच बाबा भुरग्यांचे, महिलांचे, आमचे जेंट्स सगळे 70चे जे आमचे कार्यकर्ता आसा, जे आमचे सगळी पब्लीक आसा, सदांच ते आपल्या पब्लिकेचे कॅर दवरतात आनी तेंची नजर सदांच 70चेर आसता. आज पळयतात तुमी ते सदां बिजी आसून सुद्दां आमकां टायम दितात. आज येदो मोठो प्रोग्राम तेंच्या खातीर हांगा जालो. तेंच्या खातीर तुमी जोरदार ताळयो मारून तेंचें स्वागत करात. थँक्यू. धन्यवाद. थँक्यू मॅडम. आमच्या सारखीच एक महिला जिणे स्वताचे असे विश्व निर्माण केले. आमची दुःखां स्वता जाणून घेवन एक आमदार जावपाचो निर्णय केलो. स्वताच्या प्रेमळ स्वभावान लोकां मदीं आपली जागा निर्माण केली आनी अशें करून तिणी 70रीन एक इतिहास घडयलो. अशी आमची लाडकी आमदार डॉक्टर देवया विश्वजीत राणे मॅडम कडल्यान प्रत्येकान शिकचे. एक नारी सब पे भारी आनी हें आमकां विधानसभेत आमच्या दोळ्यांनी पळोवपाक मेळटा. तर हांव मागता डॉक्टर देवया विश्वजीत राणे मॅडम कडेन की ताणेन आपले 2 शब्द सांगचे. हॅलो. हांव मागता ZP सदस्य दिव्यानी गावस मॅडम कडेन की ताणेन 2 शब्द आपले सांगचे. विश यू ऑल हॅपी इंटरनॅशनल वुमन्स डे. आयच्या इंटरनॅशनल वुमन्स डे सेलेब्रेशनाक माचेर उपस्थित गोंय राज्याचे आमचे आरोग्य मंत्री तशेंच सगळ्यांचे लाडके आमचे बाबा आणि पर्ये मतदारसंघाची आमदार तशेंच फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनच्या चेअरमॅन तुमची आमची सगळ्यांची लाडकी बाबी आणि वालपय म्युनिसिपल चेअरमॅन शेजीन भाभी, वायस चेअरमॅन अनिल काटकर भाई, माझी वांगडी ZP राजेश्री उमाकांत भाई, सगळे आमचे काउन्सिलर, सरपंच, आमची डायरेक्टर, आमचे समाजसेवक शिंदे भाई, आमचे उदय सिंग भाई आणि हांगा उपस्थित सगळे माझे भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय मोगाचो नमस्कार. आयज आमी सगळीं हांगा उपस्थित आहा वुमन्स डे सेलेब्रेशन करपाक. स्त्री म्हणजे वात्सल्य, स्त्री म्हणजे मांगल्य, स्त्री म्हणजे मातृत्व, स्त्री म्हणजे कर्तृत्व. हे 4 गुण आमच्या बायलां मदीं आसता. आतां सांगले आमच्या नूतन पार्सेकरान की आमी बायलां आमचे घरांतली सगळीं कामां आटोवन आमी म्हणजे पॉलिटिक्सान जावं कामांक जावं सगळे कडेन भायर सरता. खरेंच आमी आमच्या भुरग्यांक सांबाळून सुद्दां आमी सगळे आमचें काम करून आमी भायर सरता. खरेंच हांव अशें म्हणटा की एवरी सक्सेस मॅन देर इज अ वुमन. आमी अशें बी म्हणपाक शकता एवरी सक्सेसफूल वुमन देर इज अ मॅन. कित्याक तर आयज आमकां आमच्या दादल्यान भायर काडल्या शिवाय आमी फुडें सरना. आमकां तेंच्यांनी सांगलें तुमी फुडें सरा म्हणून आमी फुडें सरली. तशीच आज पळोवपाक गेल्यार आमची भाभी सगळ्यांची लाडकी एक हिस्ट्री क्रिएट करून येयल्ली आसा. कित्याक तर तिका भाभीक आमचे 14,000 लिडींग मेळिल्ले आहा आणि तेज्या फाटल्यान आमचो बाबाच्या पावलार पाव धरून आयज भाभी आमचे पर्या मतदारसंघ पळयता. कित्याक तर बाबाच्या सपोर्टा शिवाय हे इम्पॉसिबल आसले.
खरेंच जशे बाबा आमच्या सत्तरी खातीर देव आसा तशें भाभी बी आमची देवी आहा. कित्याक तर तेंचें काम पळयल्या तुमी भाभीचें. आतांच तेंच्यांनी पर्या मतदारसंघाक पांय दवरल्या उपरांत आमचे हॉट मिक्सिंग रोड प्लस आमचे जांबळी कडलो तो मेन म्हटल्यार बेळगांव घाटार जॉयन जाता तो सुद्दां आमचो भाभीन कंप्लीट स्टार्ट केल्लो आसा. सो आमी आतां खुबश्या बायलांचो सत्कार बीन जावपाचो आसा. आनी तुमी पळयल्या अनेक अशे आमचे थोर स्त्रिया होऊन गेली. ती म्हणजे शिवरायांच्या हिंदवी स्वराज्याच्या स्थापन करण्यामागील ती म्हणजे माता जिजाऊ. तशेंच स्वातंत्र्याची चळवळ लढणारी आमची राणी लक्ष्मीबाई आणि स्त्रियांच्या शिक्षणासाठी झडणारी सावित्रीबाई फुले अशा अनेक आमच्या स्त्रिया देशात होऊन गेल्या. आणि आतांच तुम्ही पळयतल्या की बायलांनी आपले एक स्टेप फुडें करून आतां तेंचो सत्कार जातलो. कित्याक तर तेंचो सत्कार म्हटल्यार तेंचें जें कार्य काम सेविका तेका लागून तेंचो तो सत्कार जातलो. आणि हे जे आयज आमी सदांच बाबाच्या आनी भाभीच्या फाटल्यान रावची. कित्याक तर तुमी पळयल्या की बाबान बायलांक सुद्दां खूब जॉब दिल्ले आसा जी कॅपेबल आसली आनी आतां आपल्या परिवाराक म्हणटा फॅमिलीक सांबाळूंक शकता. आणि भाभीच्याक तर तुमी पळयल्या स्वभाव बी कशी आमकां आमच्या भयणी सारकी वागणूक दिता. प्रत्येकाक खबर आसतली की भाभी आमची केन्नाच कोणाक म्हणजे समजून घेता आणि आमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉर्ट आउट करता. आयज म्हाका हांगा नूतन पार्सेकरान 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू मॅडम. तर हांव ZP सदस्य राजश्री काळे मॅडमी कडेन विनंती करता की ताणें आपले 2 शब्द सांगचे. इंटरनॅशनल वुमन डेच्यो सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमकां इंटरनॅशनल वुमन्स डेक आमकां मानिस्त लाभलेले आमचे गोंय राज्याचे आरोग्य मंत्री आमचे लाडके बाबा तशीच आमची पर्या मतदारसंघाची भाभी आणि फॉरेस्टाची चेअरपर्सन भाभी दिव्या राणे, आमची डायरेक्टर दिपाली मॅडम, डेप्युटी डायरेक्टर ज्योती, तशेंच सगळे माचेर बशिल्ले मानिस्त आनी म्हाज्यो सगळ्यो 70च्यो भयणींनो, तुमी आयज तुमचो वेळांतलो वेळ काडून आयज 70रीन आमच्या चडशा लोकांक काजीचे सगळ्यांक काम आसता तरी सुद्दां आमकां बाबान आनी भाभीन आवाज दिल्यान सगळ्यो आमच्यो बायलो आपली सगळीं कामां सांडून हांगासर येयल्या बद्दल हांव तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. की आयज आमी सगळीं सगळ्यो स्त्री आवय पासून ती भयण आवय मैत्रीण भयण तशीच पत्नी अशी सगळ्यांची नाती जुळली आसा स्त्रीक एक. आनी जी स्त्री करता ती कोणाकूच तितलें जमचें ना. की स्त्री एक देशाची एक आमची हें आसा, स्त्री एक आमची देशाचो एक लढो आसा. तिजो सगळ्यांनी आनंदाने सन्मान करचो अशें हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता. आनी म्हाका हांगासर 2 उतरां उलोवंक दिल्या बद्दल धन्यवाद. थँक्यू मॅडम. तर हांव केरी सरपंच दिक्षा गावस यांच्या लागीं मागता की ताणें आपले 2 शब्द सगळ्यां फुड्यान मांडचे. नमस्कार. महिला दिनाच्यो सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा. आजच्या या कार्यक्रमाक माचेर उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत प्रतापसिंग राणे, आमच्यो पर्ये मतदारसंघाच्यो आमदार सौ दिव्या विश्वजीत राणे, आमचे म्युनिसिपलची पर्स चेअरमॅन शेहजीन शेख, बाकी सगळे आमचे दिपाली नाईक डायरेक्टर, बाकी सगळे आमचे सरपंच आणि आमचे ZP मेंबर, सगळी बायलां आमची चूल आणि मूल
इतल्या पुरती मर्यादित ना रावता आयज बरेच प्रगती केल्ली आहा आमच्या बायलांनी आनी फुडें सरलेली आहा. तशीच तुमी फुडें फुडें वचत रावात. सगळे प्रत्येक बायलेच्या फाटल्यान प्रत्येक घोवाचो हात हो आसतात. सो आमच्या बायलांक तुम्ही प्रत्येक गोवान फुडें काडपाची आनी फुडें व्हरपाची. म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव आयोजकांचे थँक्यू म्हणटा आनी परत एकदा वुमन डेच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद. थँक्यू मॅडम. काळ हो बदलत आसा पूण अजूनही थोड्या लोकां मदीं जे विचार आसा ते जुनेच आसा. अजूनही थोड्या लोकांक चेडो हो घराण्याचो दिवो कसो दिसता अशे विचार करताल्यांक हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की मुलगी होऊनही दिवा तीच लावते, मुलगी होऊनही दिवा तीच लावते, मग मुलगा का हवा हा प्रश्नही तिथेच सांडून जाते. भर उन्हाला ती शीतल करून टाकते, भर उन्हाला ती शीतल करून टाकते. ती मुलगी जी तुम्हाला दमल्यावर मायेची पाजर आणून देते. आमची मुलगी आहे आमच्या घराचा कळस, आमची मुलगी आहे आमच्या घराचा कळस. तिचा अंकुर प्रत्येक घरी शोभावा अशी आहे ती पुढील पिढीची तुळस. तर हांव आतां मागता पर्ये मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या विश्वजित राणे मॅडमकडे की ताणे आपले 2 शब्द मांडचे. आंतरराष्ट्रीय जागतिक महिला दिवस तुमकां सगळ्यांक हाजी हार्दिक शुभेच्छा. या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे WCDचे मिनिस्टर, आरोग्य मंत्री, TCP मिनिस्टर, फॉरेस्ट मिनिस्टर, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मिस्टर विश्वजीत राणे, तुमचे लाडके बाबा, आमचे ZP मिस्टर उमाकांत गावडे, राजश्री काळे, देवयानी, म्युन्सिपालिटीची चेअरपर्सन शेझीन आणि आमचे सगळे सरपंच, पंच सदस्य, हांगा आमचे विनोद शिंदे, आमचे WCDची डिरेक्टर दिपाली नायक, डेप्युटी डिरेक्टर ज्योती देसाय आणि हांगा सगळीं म्हजी भयणी आणि थोडे हांगा उपस्थित आमचे भाव. खूब बरें दिसता आज ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती तुमी सगळ्यांनी लायिल्ली आसा. इतलो टायमान टायम काडून तुमी हांगा आयिल्लीं आसा. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा हो इंटरनॅशनल वुमन्स डे आमी कित्याक मनयतात. इतले वर्सां जालीं आमी मनयतात, 1909च्यान मनयतात. कित्याक गरज आसा की आमचें जें योगदान आसा, प्रत्येक महिलाचें जें योगदान आसा, स्त्रीचें योगदान आसा आमच्या समाजान, आमच्या पर्सनल लायफान, प्रोफेशनल लायफान, आमच्या जिवनान हें आमचें कितें योगदान आसा तें आमी सगळ्यांक हें याद दवरून दिवपाक जाय आनी कोणाक हें विसरपा दिवपाक जायना. आनी म्हाका दिसता विसरपा दिवपाक ना अशें म्हाका खात्री आसा. कित्याक जे आमी पळयता की आमची महिला कितले क्षेत्रांत सगळीं फुडें सरल्या आनी आमचें जें योगदान आसा तें प्रत्येक पुरुशाक पसून आतां कळिल्लें आसा. आनी ताज्या खातीर हें आमी विसरपा दिवपाक ना तें जालेंच. आनी ती ऑटोमॅटिकली पुरुशूय विसरपाक ना. कित्याक आमी इतले ठामपणेन सामके स्थिरपणेन आमी फुडें सरत आसा प्रत्येक क्षेत्रान आनी आमचो जो पावर आसा, आमची जी केपेबिलिटी आसा आमी दाखयत आसा प्रत्येक क्षेत्रान आनी प्रत्येक पुरुशाक की तुमी जें कितें करपाक शकता तेंच आमी बी करपाक शकता. केन्ना केन्ना तुमच्याकय बरें करपाक शकता. कित्याक आमी चुळी सांबाळटा, आमी मुळी सांबाळटा आनी आमी धंदोय सांबाळटा आनी सगळें सांबाळटा प्रामाणीकपणान, बरेपणान, बरें सारकें बॅलन्स दवरून आनी न्हवऱ्याकय बरे भशेन सांबाळटा. हाणें सांगिल्ल्या भशेन ताकाय बरी देख दिता, भुरग्यांकय बरें सांबाळटा, भुरग्यांकय बरी देख दिता. आमी खंयचे धंदो सांबाळटा थंय बरो देख दिता, थंय काम करता तांकांय बरें देख दिता. म्हणटकच आमी सगळे क्षेत्रान देख दिवपाक फुडें आसा सारकी. आनी जी आमचे कडल्यान देख घेतात आनी फुडें सरतात म्हणून आमचो संवसार इतलो यशस्वी जाला आनी फुडें पावला. आनी आमची म्हाका खूब गर्व दिसता की आमची गोंयची महिला जालीच पूण आमची भारताची महिला आतां सगळ्या क्षेत्रांत फुडें सरपाक लागल्या आनी तांकां एक व्यासपीठ मेळपाक लागलां आनी पुरुशूय तांकां सपोर्ट करता म्हणून तांकां व्यासपीठ मेळपाक लागलां. आरक्षण आसाच आमच्या पंचायत इलेक्शनाक आरक्षण आसा म्हणून
कंपल्सरिली आमकां महिला आतां सरपंच ZP पंच मेळिल्लीं आसा. पयर म्हाका एक प्रश्न केलो की जी आमची पंच मेंबर्स आसा सरपंच मेंबर्स आसा ती तितली एक्टीव ना जशी पुरुशाची आसा म्हणून. तांकां ती आसा कित्याक तांकां आरक्षण मेळिल्लें आसा. तांचे घराचे पुरुश इलेक्शनार रावपाक उबे रावना म्हणून महिला उबी रावली म्हणून ती इलेक्शनाक आसा. पूण हांवें म्हणलें तें सगळें जालें पूण तांकां आतां संदी मेळ्ळी म्हणून हांवें सगळ्यांक म्हज्या पंचांक सांगलें सरपंचाक सांगलें तुमी यात फुडें उलयात कित्याक जेन्ना तांकां अशें प्लॅटफॉर्म मेळटा ती आतां पंच जाल्या सरपंच जाल्या हे पयले फावटी चडशीं सगळीं ही न्यूली इलेक्टेड तांकां ही पयली संदी मेळ्ळ्या आनी जेन्ना तांकां अशी संदी मेळटा अशें प्लॅटफॉर्म मेळटा उलोवपाक आपले जे कितें विचार आसा मांडपाक नाजाल्यार कितें जाता सदांच ती फाटल्यान उरता कित्याक सदां पुरुश फेमस आसता. म्हज्या घरांतली सेम गोश्ट कित्याक जेन्ना आपल्या घरान एक पुरुश केपेबल व्हेरी फेमस आनी सक्सेसफूल आसता आपले वडील आसूनी नाजाल्यार आपले न्हवरे आसूनी सासरे आसूनी महिलाक सदांच फाटी बाकीचे लोक म्हणटा अरे ती महिला ती फाटीच उरतली ती कितें करतली तिका करपा मेळटलें तिका न्हवरो हेल्प करता आसतलो. म्हाका पयर विचारलें तुजी भाशणां तुजो न्हवरो बरयता तुजी भाशणां तुमचो मंत्री बरयता तुमी असेंब्लीन जे प्रश्न करता ते आमचे मंत्री बरयतात काय म्हणून. म्हणटकच हे प्रश्न फक्त महिलाक विचारप जाता कित्याक आमकां हाजे पयलीं अशी संदी मेळूं नाशिल्ली की आपली केपेबिलिटी दाखोवपाक. पण जेन्ना हळू करून आमकां संदी मेळटा म्हाकाय संदी मेळ्ळी राजकारणान येवपाक संदी मेळ्ळी कित्याक आमच्या सायबा खातीर आनी बाबा खातीर. पूण ती संदी मेळ्ळी ते तुका एक फुडें येवपाक ते म्हाका टिकेट मेळून म्हाका संदी मेळ्ळी इलेक्शन जिखलें तांचेय बी इतले वर्सांचें काम आनी म्हजोय काम आशिल्लें म्हणून हांव इलेक्शन जिखपाक पावलें. आमच्या मतदारसंघान इतिहास घडोवपाक पावलें कित्याक ते लोकांचो प्रेम आनी विश्वास आनी इतले वर्सांचो प्रेम आनी विश्वास दिल्लो फॅमिलीचेर म्हणून हें सगळें घडलें. पूण ताजे नंतर जे मनीस तुका एक चान्स मेळटा पूण त्या चान्साचो तूं कशें फुडें वता कितले तूं सक्सेसफूल त्या चान्साक करता ते प्लॅटफॉर्माक करता ते तुजेर अवलंबून आसता. म्हणटकच जेन्ना हांव जिखलें आनी आयलें म्हजेर प्रेशर आशिल्लो कित्याक म्हजे न्हवरे इतले सक्सेसफूल पॉलिटिशियन सासरे इतले सक्सेसफूल पॉलिटिशियन म्हणटकच इतली जेन्ना स्ट्रॉंग लेगसी आसा तातूंत भितर हांव शेणटलें म्हणून सगळ्यांक दिशिल्लें. पूण हांवें शेणोवपाक म्हाका दिवना आनी म्हाका एक खूब बरें दिसता जेन्ना बाबा म्हाजी प्रशंसा करता आनी बाबा एक्सेप्ट करता की हांवें एक वर्सान काम करून दाखयलां. जेन्ना ते स्वता घरचे पुरुश जेन्ना उलयता आनी सांगता की तिणें काम करून दाखयलें ती आपूण स्वता जावन वता आपले आनी गव्हर्मेंटान वचून आपली कामां करून घेता म्हणटकच हें म्हाकाय बी कॉन्फिडन्स येता की हांव हें करपाक शकता. आनी जेन्ना म्हाका प्रशंसा अशी मेळटा आपल्याच फॅमिली मेंबर्सां कडल्यान तुमच्या सगळ्यां कडल्यान पयर सत्कार जालो सत्कार जातकच इतले मोटिवेट जाता मनीस की आनी दिसता काम करचें म्हणून कित्याक म्हज्या कामाक तांणी मान दिलो म्हणून हांव हें करपाक पावलें. आनी हांव तुमकां कित्याक सांगता हें की आमी प्रत्येक जी महिला हांगा आसा आमकां प्रत्येकाक दिसता की आमी कितें तरी करचें म्हणून आनी जेन्ना संदी मेळटा तुमच्या हातान तो चान्स मेळटा तो तुमी सोडोवपाक जायना आनी तो बरे पैकी ताच्या चान्साचो बेनिफीट घेवन तुमी आपल्या पांयार उबे रावन आपल्या स्वताचें नांव कमोवपाक जाय. आनी यू हॅव टू मूव आउट ऑफ द शॅडो ऑफ फेमस पर्सनॅलिटीज इन युअर फॅमिली एंड इन युअर लायफ आनी आपल्या पांयाचेर उबे रावन जें कितें तुमी करपाक शकता तें तुमी करपाक जाय. कित्याक हीच एक आमकां संदी मेळटा. संदी कितले फावटी परत परत मेळना पण ती संदी परत परत जेन्ना तुमी तुमचें नांव एक कमयतली मागीर ती संदी तुमच्या आयुश्यान परत परत येतली. ते म्हणसर ती खूब डिफिकल्ट आसता आमकां आनी ही समानता दूर जावची म्हणल्यार जी इक्वॉलिटी आसा ती समानता आमच्या पुरुश आनी महिला भितर जी समानता आसा ती तशीच उरची. इक्वॉलिटी म्हणटा ती जी आसा ती आमचे आमी फरक करपाक जायना सगळे समाजान फरक करपाक जायना बिटवीन अ मॅन एंड अ वुमन आनी तांची केपेबिलिटी
म्हणून हे आमी आज आंतरराष्ट्रीय दीस मनयतात. कित्याक गरज आसा आमची जी कितली कर्तृत्वान महिला आसा आयच्या दिसा तांकां पुरस्कार आमी दितात, तांकां सत्कार करता तांचो आज, आनी हो तांकां दाखोवन दिता की तुमीचो कितलें योगदान आसा समाजान, तुमी कितले म्हत्वाचे प्राणी आसा ह्या संवसारान आनी तुमच्या शिवाय एक पान हालपाक शकना. आमी महिला आसा म्हणून आमची भुरग्यांक आमी शिकयतात, आमच्या समाजाक आमी म्हणजे फूल घराक आमी शिकोवपा पावता, समाजाक शिकोवपा पावता आनी ताजे खातीर आमचे जे फावंडेशन आसा आमच्या घराचें, आमचे वाड्याचें, आमच्या राज्याचें फावंडेशन फक्त महिलां खातीर स्ट्रॉंग जाता. जेन्ना महिला स्वता शिकता, भुरग्यांक शिकयता आनी न्हवऱ्याकय बरे पैकी शिकयता, सगळे समाजाक शिकयता, तेन्नाच आमचो समाज फुडें वता आनी बरे पैकी डेवलप्ड कंट्री जाता. म्हणटकच खूब गरज आसा आमची महिला सुशिक्षीत जावपाक आनी खुबशीं महिला आतां शिकता आनी शिकुना जाल्या पासून बरे पैकी तांकां तर जेन्ना संदी मेळटा बरे पैकी धंदो करता आनी आपल्या पांयाचेर उबो रावन आपलें घर आनी बरें आपल्या भुरग्यांक बरे पैकी सांबाळटा आनी सगळो आमचो आपल्या गांवाचो विकास जावपाक खूब खूब मदत करता. कित्याक महिला शिवाय कांय जायना आनी हें आमी आतांच्यान न्ही इतिहासाच्यान पळयल्लें आसा की जेन्ना आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या मनान जी चळवळ जाली स्वराज्या खातीर ती तांच्या आईनीच निर्माण केल्ली आशिल्ली, माता जिजाबाई. आनी स्वातंत्र्याचे खातीर जे राणी लक्ष्मीबाई झडली ती एक महिलाच झडली. इतले सगळे पुरुषाच्या अगेन्स्ट ब्रिटिशाच्या अगेन्स्ट जी झडली ती तेच झडली. म्हणटकच अशी आमचे सावित्रीबाई फुले आमची जी महिला सुशिक्षीत जावची, शिकची, आपल्या पांयार तांकां उबे रावपाक मेळचे, वोटींग रायट्स मेळटे म्हणून ती सगळे रायट्स मेळचे म्हणून ती झडली. म्हणजे ही महिलाच, ही तर महिला फुडें सरूं नाशिल्ली तेन्ना जाल्यार आमी हांगा आज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर पावपा नाशिल्ली आनी आमकां अशी संदी मेळपा नाशिल्ली. म्हणटकच आमकां खूब गरज आसा. चडशी आमी म्हणटात की महिला आमी तांकां फक्त घराच्या पुरतीच पळयतात, चडशी बाकीच्या क्षेत्रान आमी तितले तांकां पळयनात. पण हो इम्पॉर्टंट आज दीस जेन्ना आमी पुरुशाकय याद करतात की पळयात तुमी महिलाचो सत्कार करतात. कित्याक महिला प्रत्येक क्षेत्रान आतां आज पळय जो महिलाचो सत्कार जातलो आनी जगभर आज वेगळे वेगळे क्षेत्राच्या महिलांचो आज सत्कार जाता. कित्याक तें इतलेंच दाखोवन दिता की तुमी तर महिलाक एक संदी दिली आनी प्लॅटफॉर्म दिले आनी तो पुश दिलो की चल बाय तूं करपाक शकता. एक तर बापायन म्हणलें चल बाय तूं कितें करपाक, तूं एक पायलट जावपाक सोदता जा, तूं एअरफोर्सान मिलिटरी नेवीन वचपाक सोदता तूं वच, तुका रेसलर जावपा जाय जा, तुका बॉक्सर जावपा जाय तूं जा. आनी हाजे खातीर आज आमी पळयता टॉप आमचे जे रेसलर्स आसा, बॉक्सर्स आसा, जे स्पोर्ट्स पर्सन आसा, सगळे इतली महिला आसा. आनी कित्याक तांचे बापायनी तांकां पुश दिल्लो आसा, तांच्या घरांतल्या मनशांनी पुश दिल्लो आसा आनी तेय बी ग्रामीण भागेंतले आमी पळयल्ले आसा. शहराचे सोडात ग्रामीण भागेंतले. त्याच भशेन आतां पासून आमी पळयता पयर फिनिक्सचे प्रोग्राम जालो थंय हांवें पळयलें की आमची कितलीशी मुस्लीम चलयो क्रिकेटीन फुडें सरिल्ली आसा. क्रिकेटीन अंडर 17 भाग दे आर पार्ट ऑफ द टीम. सो एक खूब खोशयेची गोश्ट दिसता की आमची महिला आतां फुडें सरता आनी सगळे स्पोर्ट्स क्षेत्रान पयले फावटी आमची इंडियन क्रिकेट टीम जाल्ली आसा आनी इतले गर्व दिसता की फायनली रेकग्निशन मेळटा आमच्या महिलांक. तरी पसून आमी जितले क्षेत्रान फुडें सरतात तरी पसून आमी असुरक्षीत आमकां दिसता. कित्याक खंयच्याय क्षेत्रान आमी खंयच्या ऑफिसान आसूनी, घरा आसूनी, खंयच्या हातूनी आसूनी, पूण कितले कडेन आसा की आमी असुरक्षीत कित्याक दिसता आमकां, आमी वयर सकयल कित्याक जाता, कित्याक खंय कामाच्या हातून आसले पसून शोशण पळयता आमी, घरान पसून शोशण आसता. आमी पळयता हॅरसमेंट म्हणटा, कसले मेंटल आसूनी, सेक्शुअल आसूनी, हो सगळो हॅरसमेंट आमी पळयता घरांनी, ल्हान भुरग्यां कडेन, महिलां कडेन. हो आमी पळयतात जें अजून पर्यंत जाता. हें फक्त महिलां कडेनच जाता. आमी पळयता हें. कित्याक आमी म्हणटात की अरे ती अबला नारी म्हणून तिचे कडेन जाता, पण आमी अबला बी ना आतां, आमी सगळीं आतां सबला आसा. सो आनी हें सगळें आमी याद दवरपा जाय की अबला नारी म्हणटा तो आतां शब्द यूजच करपाचो ना. आमी सगळीं सबला आसा आनी प्रत्येकान आमी
आमच्या महिला आमच्या भुरग्यांक हे ट्रेन करपाक जाय आनी तांकां अवेर करपाक जाय की शोशण म्हणटा तें कितें आनी कशें शोशण आमी एक्सेप्ट करपाचें ना. ती भ्रूण हत्या आसूनी म्हणटा ती फिमेल फिटिसायड म्हणटा ती आमी ती आसूनी, डावरी खातीर आसूनी शोशण, नाजाल्यार घरांतले घोवा कडल्यान आसूनी आनी कोणा वर्क प्लेसांतल्यान बॉसा कडल्यान आसूनी हें शोशण कोणेच एक्सेप्ट करपाचें ना. कित्याक आमी जें करपाक शकता, आमी पळयलां आज ढोल ताशा पळयलें आमी, ढोल ताशा फुडें जी वाजयतालीं ती आमची महिलाच वाजयताली, ती आमची महिलाच लीड करताली सगळ्या फूल ग्रुपाक. आनी जशें ते ढोल वाजयताली अशी स्ट्रॉंग प्रमाणान व्हड प्रमाणान कोण तर शोशण केलें. तुमी सगळ्यांनी येवजुपाक जाय की तो ढोल आसा तो शोशण करता तो मनीस आनी त्याच स्पिडीन आनी त्याच पावरान ते ढोलाचे बँड वाजोवपाक जाय. म्हणटकच प्रत्येकान याद दवरपाक जाय की जशें तुका तर तितली शक्ती आसा तो ढोल वाजून सगळ्यांचे एंटरटेन करपाक, त्याच भशेन प्रत्येक महिलान फुडें सरपाक जाय, वयर सरपाक जाय आनी शोशण जें आसा कशेंच टॉलरेट करपाक जायना, ल्हान भुरग्यांच्या दृश्टीन आसूनी नाल्यार महिलांच्या दृश्टीन आसूनी. म्हणटकच हो आमचो दीस आनी हो आमी जागृत जावपाक जाय. आमची जी स्ट्रेंथ आसा, आमचें जें कर्तृत्व आसा, आमचें जें टॅलंट आसा, हो आज आमी सामकें हाजें जागरण जावपाक जाय म्हणटा तशें. आनी सगळ्यांक बाकीच्यांकूय जागृत करपाक जाय की आमी कितें करपाक शकता आनी कितें करपाक शकना तें. असो आमकां जेन्ना टॅलंट मेळटा आनी आमकां अशी संदी मेळटा, आमी सगळ्यांनी फुडें सरून एकत्र रावून अशेंच आमच्या भुरग्यांकूय प्रोत्साहन करपाक जाय, आमचे घरांतलीं जीं महिला आसात तांकांय प्रोत्साहन करपाक जाय. कित्याक आमकां एक आमी वेगळे वेगळे किरदार अशे निभयतात म्हणटा. ल्हान पयलीं चली, मागीर एक बायल, सून, आवय, आजी, हे वेगळे वेगळे आनी हे प्रत्येक स्तरान आमी बरे प्रामाणीकपणान आनी बरे प्रमाणेन आमी प्रत्येक कॅरेक्टर आमी निभयतात म्हणटा तशें. आनी अशेंच मागता की प्रत्येकान अशेंच प्रत्येक क्षेत्रान फुडें सरचें आनी शोशण जावपाक कशेंच दिवपाचें ना. याद दवरात, तुमची आर्थीक स्थिती जेन्ना बदलतली, तुमी फायनान्शियली इंडिपेंडंट जातलीं, केपेबल जातलीं, तेन्नाच तुमकां शक्ती मेळटली की ना म्हणपाक आपूण हें टॉलरेट करपाचें ना, शोशण टॉलरेट करपाचें ना आनी कोण करता ताकाय करपाक दिवपाचें ना. जेन्ना हाजे खातीर तुमची फायनान्शियल स्टेबिलिटी खरेंच गरज आसा आनी तुमची फायनान्शियल स्टेबिलिटी इम्प्रूव करपा खातीर आमी आसा, बाबा आनी हांव आसा. आनी जी आमच्या महिलां खातीर, आमच्या ह्या ग्रामीण महिलां खातीर जी संदी दिवपाक जाय, आपल्या पांयाचेर आमच्या महिलांक उबे करपाक संदी दिवपाक जाय, आमी हाज्या खातीर आमी आसा आनी सदांच आसतली. तुमी फक्त इच्छा दाखयात, कित्याक आमची कितलींशीं महिलां जी आपल्या पांयाचेर उबे रावन आज तांणी स्वताचो धंदो केल्लो आसा. पयर आमी आमची एपे रसिका हांगा बशिल्ले आसा, ताका राज्य पुरस्कार मेळिल्लो आसा. इतली गर्वाची गोश्ट, ताणें आपलें काम इतले बरे प्रामाणीकपणान केलें म्हणून तें दिल्ली वचून आयलें, तांकां प्रेजिडेंटा कडल्यान आज. सो प्रत्येक मनशान तर प्रामाणीकपणान तर बरें काम केलें आनी दाखयलें की ही आमची शक्ती, हो आमचो टॅलंट आनी आमी करपाक शकता. आमकां फक्त एक थोडे पुश जाय, आमचो थोडे पाठिंबो जाय आनी सपोर्ट जाय, तो घरच्या पुरुशाचो आसूनी नाजाल्यार तांच्या वडिलांचो आसूनी. आमी तर आमकां प्लॅटफॉर्म दिलें, आमी कितेंय करपाक शकता. सगळ्यांक मागता की भुरग्यांक बरेपैकी शिकयात, चलया भुरग्यांक फरक आनी चल्या भुरग्यांक फरक करनाकात, शोशण जावपाक दिनाकात. आनी जे कितें तुमकां संदी मेळटा बिजनेस करपाक, तुमकां संदी मेळटा, आमी वेगळे वेगळे तुमकां क्लास दिता, कितें स्टार्ट करतात, ताजी ती तुमी जाता तितलो फायदो घेयात आनी ते मदींच बंद दवरनाकात. कित्याक तें फुडें व्हरपाक आमी आसा तो तुमकां पाठिंबो दिवपाक. म्हणटकच ते बरेपैकी तुमी ताजो फाल्यां बिजनेस करून आपल्या पांयाचेर उबे रावात आनी आमकां सगळ्यांक अभिमान जाता तुमचेर, कित्याक आमची ह्या ग्रामीण भागाची बायलां इतली फुडें सरल्या आनी बरेपैकी काम करतात म्हणून. तुमी अशीच फुडें सरात. तुमकां प्रत्येक महिलाक हांगा इंटरनॅशनल वुमन्स डेची खूब खूब उनुनीत परबी, हार्दिक शुभेच्छा आनी अशेंच खूब तुमच्या आयुश्यान यश कमयात आनी तुमच्याय चलयांक अशेंच फुडें काडात आनी तांकां तेंच मार्गदर्शनान यश कमोवपाक तुमी संदी दियात आनी तुमच्या चल्या भुरग्यांकूय बरी देख दियात.
बरी सीख दियात की तांणी कशी आमची महिला आसा ताचो कसो मान करपाक जाय, तांकां सन्मान दिवपाक जाय, कित्याक हो जो दीस आसा आमच्या सन्मानाचो दीस, आमच्या अभिमानाचो दीस आनी आमच्या आनंदाचो दीस. म्हणून तुमकां परत एकदा सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून. थँक्यू मॅडम. तुमची उतरां आमच्या सगळ्यां खातीर डेली पॉझिटिव्हिटी दिता आनी आमकां नव्यान फुडें वचपाची उर्जा दिता. तुमी आमच्या खातीर एक प्रेरणास्थान आसा. मॅडमनी आतांच सांगले की प्रत्येक बायल ही फुडें सरत आसा, आपल्या बरोबर आपल्या गांवाचें नांव ती वयर काडीत आसा आनी अशीच महिला आयज तुमच्या आमच्या भितर आयज उपस्थित आहा. तेंच्यांनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी नांव कमयल्लें आसा आनी आपलो ती संवसार ती सुखान चलयत आसा. अशीच एक महिला जिचें शिक्षण आनी घराची स्थिती तितली बरी नासतना खंयचेंय काम हें बारीक नासता हें सिद्ध करून गोंयभर दाखोवपी आयची पयली सत्कार मुर्ती पिसुल्ले 570ची रसिका रवींद्र खांडेपारकर. तिका नुकतोच हो स्वच्छ सुजल शक्ती सन्मान पुरस्कार फावो जाल्लो. तुम्ही खरेंच दाखोवन दिले की मेहनतीन आनी खरेपणान जर काम केलें जाल्यार तेची दाखल ही घेतलीच वता. तर हांव मागता की ताणें हो भोवमान स्विकारचो. दुसरी सत्कार मूर्ती आसा वांते अडवय 70ची अयोध्या गावडे. तिची आर्थीक स्थिती जरी हालाकीची असली तरी तिने हार मानूंक ना आणि पुढे वचत राहून आयुर्वेदिक मेडिसिनच्या माध्यमातून आपले एक जग तयार केले. तर हांव मागता तांच्या लागी की ताणेन हो भोवमान स्विकारचो. presentation third. अशी धडाधडीन वावुरपी आणि गरजू लोकांक सदांच पावपी, आपल्याकडे जरी नसले तरी दुसऱ्यांचे पोट भरपी, घराच खावच्यो भाज्यो लावपी आणि महिला मंडळांक फुडें वावुरपी अंजुणे मोले 70ची महिला सौकाशी उत्तम गावडे. हांव मागता की ताणें आपलो भोवमान स्विकारचो. एकूच काम 20 वर्सां करप हे कितें सोपी गजाल न्ही. आणि घरान कोण नासतना समाजाक आपले मानून बांबू काम करपी हरिजन वाडो ठाण्याची सुमन सदानंद पवार. हांव मागता तांच्या लागीं की ताणें हो भोवमान स्विकारचो.
तर फुडली सत्कार मूर्ती आसा लक्ष्मी लक्ष्मण गांवकर सावड्डे 70ची महिला जी दिसावड्यान काम करता, एक सफाई कर्मचारी म्हणून शाळेन ती वावुरता आणि आपल्या घरातल्यांचे पोट भरता. तर हांव मागता की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. फुडली मानकरी जावन आसा यमुना महादेव होंडकर, पोस्टवाडा होंडाची. घरकार नासतना एक चलो, तो बीन अपाहिज, अशा परिस्थितीन ती जिद्दीन काम करपी. सफाई कर्मचारी म्हणून पंचायतीन काम करपी. 40 वर्सां एक कामेरे म्हणून मायनिंग लायनीन काम करपी. तशेंच रोडार लागून ती आपलो गाडो चलयता. तर हांव मागता की ताणेन हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली सत्कार मूर्ती आसा द्रौपदी दाबोसकर, दाबोस वॉर्ड नंबर 1ची. आर्थीक स्थिती हालाकीची असली तरी गेल्या 15 वर्सां वाळपय म्युनिसिपल कावन्सिल ती एक कर्मचारी म्हणून वावरत आसा. तर हांव मागता तांच्या लागीं की ताणें हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली सत्कार मूर्ती जावन आसा म्हाजीच एक टीचर अश्विनी अर्जुन गांवकर. ती बऱ्यापैकी भूमिका हायर सेकंडरीन केमिस्ट्री सब्जेक्ट शिकयता. तशेंच त्याच खेपेन तांकां डिस्ट्रिक्ट यूथ अवॉर्ड 2007 तशेंच स्टेट अवॉर्ड 2018 समाज भूषण नॅशनल अवॉर्डची ती मानकरी आसा आणि अशीच ती मन लावन आपले काम करीत आसा. तर हांव मागता की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली मानकरी आसा आरती गोलकर, खोतोडे 70ची एक महिला. ती गेल्या 5 वर्सांपासून अगरबत्तीचो धंदो करीत आसा आणि 2-3 सेल्फ हेल्प ग्रुपचे मेंबर ताच्या कडेन कामान आसा. तर हांव मागता की ताणें हो भोवमान आपलो स्विकारचो. तर फुडली मानकरी आसा रेवती रवी गावडे, गुळेली 70ची जी महिला. घर मालक नासतना सुद्धा फुलांचो धंदो ती करीत आसा आणि आपल्या फॅमिलीक ती पोसीत आसा. तर हांव मागता की ताणें हो आपलो भोवमान स्विकारचो. फुडले मानकरी आसा नवीना कानामुकर, अवंती नगर तिस्को उजगांव. घरची परिस्थिती सारकी नासतना सुद्धा आपली 5-6 वर्सां तेणीन आपल्या रस्त्यार भोंवपी जनावरांक मदत केली. तर तांकां लागून वावरत रावले. कोणाची मदत मेळनासतना तेणीन आपूण स्वता सगळें सांबाळ्ळें. तर हांव मागता नवीना कडेन की ताणी हो आपलो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा कीर्ती मोहन बांदेकर, धावेतार 70ची ही बायल. ती गेल्या 15 वर्सांपासून फुलां विकून आपले पोट भरत आसा. तर फुडले मानकरी आसा विनिता विठ्ठल गावस, जर्मे 70ची. आपूण स्वता काम करून घर सांबाळपी अशी बायल मनीस. टेलरिंग करून ती घरातल्यांचे पोट भरता. हांव मागता ताणें की आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा नंदिता गावस, रावण केरी 70.
घरान कोणाकडेच काम नासतना आपूण कॅटरिंगचो धंदो करून घरांक सांबाळपी अशी ही महिला हांव मागता की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा मारिया फर्नांडीस रावता सांग्या. ते इन्स्ट्रक्टर आसा कुकिंग क्लासीसचे आनी अशेच कार्यावळी राबोवन ते आपले नांव कमयत आसा. हांव मागता मारिया लागीं की ताणें हो आपलो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली मानकरी आसा मंदा दाकू मडकईकर रावता तिसवाडी. हे हिता खातीर हे लोकांच्या हिता खातीर ती सदांच वावरत आसा आनी तुमच्या ह्या बरेपणाक लागून हो आजचो हो भोवमान तुमकां फावत जाता. हांव मागता मंदा मॅडमी कडेन की ताणें हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा प्रगती प्रशांत सोपते पेडण्याचे. सामाजीक कार्यकर्ते म्हणून ते वावरत आसा आनी तुमच्या सारकी सामाजीक कार्यकर्त्यान वावुरपी आमकां बायलां ही जायत. हांव तांकां लागीं मागता की ताणें हो भोवमान स्विकारचो. खेळाच्या माध्यमातून आपले नाव कमोवपी तशेंच कितलीशीच गोंयभरान आपल्या कलेन इनामां कमोवपी अशी बायल मनीषा गिरप मार्मुगोवा. हांव तांच्या कडेन मागता की ताणें हो भोवमान आपलो स्विकारचो. तर फुडली मानकरी आसा वंदना विठ्ठल गांवकर केपेंच्यान. ती एक एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून आसा. शेती की आमच्या खातीर कितली म्हत्वाची, अन्न ना जाल्यार आमी फुडलो विचार सुद्दां करूं शकना आनी अशीच वावुरपी एग्रीकल्चरिस्ट वंदना गांवकर मॅडम. हांव मागता की ताणें हो भोवमान आपलो स्विकारचो. तर फुडली मानकरी जावन आसा बार्बरा कुतिनो. ती एक कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन म्हणून वावरत आसा. हांव मागता की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली मानकरी आसा देविका देवानंद कलंगुटकर तिसवाडीच्यान. ती टेलरिंग आनी विणकामचें काम करून आपलें पोट भरत आसा. हांव मागता देविका मॅडम कडेन की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडली मानकरी जावन आसा सुरेखा फट्टे फोंडाच्यान. तिणेन स्वता आर्थीक जोखीम सोसून एक नवो उद्योग सुरू केलो आनी खरेंच प्रत्येकान तुमच्या कडल्यान शिकपा सारकें आसा. हांव मागता आमचे एंटरप्रिनर सुरेखा फट्टे लागीं की ताणें हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा प्रेमा नायक फोंडाच्यान. ताणें आपलो स्वताचो कॅटरिंगचो असो वेवसाय सुरू केला आनी आपले एक नवे विश्व अशें तयार केलें. हांव मागता प्रेमा नायक मॅडमी कडेन की ताणें आपलो भोवमान स्विकारचो. तर फुडील मानकरी आसा किशोरी पाटील धारबांदोडाच्यान. तिणेन आपल्या कश्टान हॉटेल उगडून एक नवो धंदो तिणी सुरू केल्लो आसा. हांव मागता मॅडम किशोरी पाटील यांच्या कडेन की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडील मानकरी आसा सुशिला गावडे. ते डेअरी फार्मिंगचो धंदो करत. खरें म्हटल्यार दूध ही आतां आमकां गरज जाल्ली आसा आनी अशे धंदे करतल्यांक सदांच प्रोत्साहन दिवपाचें काम आमी सदां करतलीं. म्हणून हो भोवमान तुमकां फावत जाता मॅडम. हांव मागता की ताणें आपलो हो भोवमान स्विकारचो. तर फुडले मानकरी आसा वंदना गांवकर बिचोलीमच्यान. एक आगळो वेगळो धंदो म्हटल्यार जुटा पासून बॅगां तयार करपाचो, जेणे करून कोणीच प्लास्टीक बॅगाचो वापर करचो न्ही. एक आगळो वेगळो विचार आनी ह्याच विचारांक लागून आमी तुमचो मॅडम सन्मान करता. हांव मागता की ताणें आपलो भोवमान स्विकारचो.
तर फुडले मानकरी आसा अंजली केरकर म्हापसा बार्देशान. ते एक बऱ्यापैकी ॲग्रिकल्चरिस्ट आणि कडधान्य आपल्या बागेन ते उगयता, जेणे करून ते आपल्या फॅमिलीचे पोट भरता. हांव मागता की ताणें हो भोवमान आपलो स्विकारचो. आणि निमणे असे मानकरी जावन आसा आरती गांवडोंगरीकर काणकोणच्यान. ते स्वता एक मास्टर शेफ आसा, वेगवेगळे पदार्थ ते तयार करता. तांकां आग्नेल इन्स्टिट्यूट फॉर कुकिंग हाचो अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा. 3 वेळा ते पोषण महा कुकिंग कॉम्पिटिशनचे मानकरी आसा. हांव मागता की ताणें आपलो भोवमान स्विकारचो. हांव मागता सगळ्या मानेस्तांक लागीं की ताणें आपले सीट ग्रहण करचें. सत्कार मुर्ती वांगडा एक फोटो जातलो. तर सगळ्या सत्कार मुर्तींनी उबी रावची, फुडें येवन उबी रावची. तुम्ही सगळी महिला आमच्या खातीर एक प्रेरणास्थान आसा. तुमच्या कडल्यान एक नवीन गजाल सगळ्यांनी शिकपाची आसा. तुम्ही सगळे चला. जमिली सगळी बायलां आत्मनिर्भर आसा. तुम्ही सेल्फ हेल्प ग्रुपच्या माध्यमातून एकमेका वांगडा जोडलेली आसा आणि जेणे करून तुम्ही वेगवेगळ्या कार्यावळी राबोवन आपले नाव कमयत आसा. आणि हे शक्य जालां आमच्या लाडक्या बाबांच्या पाठिंब्या खातीर. प्रत्येक बायल चेडवा पर्यंत सगळे सोयी पावचे, प्रत्येक बायली फुडें सरची, होच तांचो उद्देश. तर हांव मागता मंत्री विश्वजीत राणे सरां कडेन की ताणें आपले विचार लोकां फुडें मांडचे आणि कोणीच खंयच वयचें न्ही. हांव मासोर्डेची बाय सरिता गावस हांच्या लागीं मागता की तेणें माचेर येवन आपलो भोवमान स्विकार करचो. ही एक अशी एक बायल, तिणें आत्मनिर्भरपणे स्वता एक बिझनेस सुरू केलो
आपण स्वतः एका पायार उभे राहून मिड डे मीलचो बिझनेस सुरू करून ती आपल्या घराण्याक ती पोचपाक स्टार्ट केल्या आणि अशी बायले कडल्यान आमकां नवीन उर्जा ही मेळत आसा. मॅडम, तुम्ही हो भोवमान आजचो स्वीकार करचो. माझे नाव सरिता सूर्यकांत गावस. हांव मासोड्ड्या रावता. आमी सामकी शुन्य आसली. ती आमकां बाबान पाठिंबो दिवन आमकां सगळे कॅटरिंगाचो बिझनेस करून तेंच्यांनी क्लासी दिवन आमी इतक्या पर्यंत पावली. आयज आमी 2009च्यान स्टार्ट केल्लो. आज 2023 पर्यंत आमी मिड डे मील बिझनेस करता. तुमकां सांगता, तुमी अशेंच फुडें सरा, बाबा कडल्यान पाठबळ घ्या आणि फुडें सरा आणि असो बिझनेस करा. थँक्यू. हांगा आयजच्या ह्या इंटरनॅशनल वुमन्स डे आमी हांगा 70 आमी साजरो करता. हांगा उपस्थित पर्ये मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या राणे, हांगा आमचे डायरेक्टर दिपाली, आमचे डेप्युटी डायरेक्टर आमची ज्योती, आमचे हांगा उपस्थित आमचे जिल्हा परिषदेचे सदस्य देवयानी, आमची राजेश्री काळे, आमचो उमाकांत, आमचो विनोद शिंदे, आमचे सगळे हांगा उपस्थित आमचे सगळे सरपंच, आमचे सगळे पंच सदस्य, आमची सगळी महिला जे ह्या परिसरातली, आमचे 70च्या परिसरातली आमचे सगळे CDPO, आमचे सगळे आयजचे सत्कार मूर्ती, हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि आयज तुमकां सगळ्यांक इंटरनॅशनल वुमन्स डेचे शुभेच्छा दिता. आयज मुद्दम आमी ठरयले की आयज आमी आमच्या ह्या परिसरान, ह्या 70च्या परिसरान आनी गोंया भरले आमचे जे कितें आमकां दिसता डिपार्टमेंट जे सजेस्ट करता, आमचे सत्कार मुर्ती जेंकां आमी सत्कार करपाची गरज आसा, आनी त्याच बरोबर ह्या परिसरान आमचे पंचायत क्षेत्रांतले आमचे जे कोण बरे काम करपी, जे कार्य करपी असे जायते महिला आमचे आसा, हेंचो आमी सत्कार आयजच्या दिसा करूंक जाय. आयज सदांच आयज सकाळच्यान हांव मातसो सगळी कडेन भोंवतालो. तुमी पळयले आसतले काय 70 आमचे दोंगरार सगळी कडेन आग लागपाचे आनी तरेतरेचे कारणां कोणाक खबर ना, पूण ते सगळे चवकशी करपाक म्हणून हांव नेवीचे फोगा वांगडा हांव सगळे हेलिकॉप्टर घेवन सगळी कडेन भोंवलो. आयज काणकोणच्या पोता पासून 70 पासून सगळी कडेन जे पळोवपाक कितें चल्लां सगळी कडेन. आनी मुख्य म्हणजे कितें आसा, आमचे डिपार्टमेंट आयज हे एक जागृत अशें डिपार्टमेंट. आमची डायरेक्टर आसा, आमची डेप्युटी डायरेक्टर जे सगळे गोश्टीक म्हाका सहकार्य करता, आनी आमचे पुराय टीम, आमची CDPOs आसूं, आमचे पुराय स्टाफ, आमचे टिचर्स आसूं, आमचे हेल्पर आसूं, हे एक डिपार्टमेंट ह्या तरेचे आसा ते की प्रत्येक गोश्ट तेंचे म्हायतीक आसता की गांवांत कितें चल्लां. आनी म्हणूनच आयज थरयलें की हे कार्यक्रम आमी करूंक जाय. शहरान कित्याक आमी कार्यक्रम करूंक जाय? आमी आमच्या परिसरान आमी कार्यक्रम करूंक जाय. गोंयाभरच्या लोकांक आमकां जर सत्कार करूंक जाय, आमी ह्या परिसरान आमी सत्कार करूं शकता. आयज आमचे पुराय सगळे ऑर्गनायझींग आमचे सगळे आमचे जे सहकार्य आमचे केल्ले आसा, आमचे सगळे डायरेक्टर, डेप्युटी डायरेक्टर, आमची फ्रेझेल, आमचे कोमल, जे कोण आमकां करता. आनी आमी पयलीं आमचे जेन्ना म्हाका उल्लेख मनान आयले, आयज गरज आशिल्ली, कारण तुमचे आमदार बी आयज महिला आसा. आतां ती 5 मिनटां म्हणून तिणी अर्दे वर काडले आतां भाशण, आनी सांगलें आयज महिला दीस म्हणून उगी रावंक जाय. मेन म्हणजे कितें आहा की आयज तिणी सांगलें की सगळे गोश्टी महिला खातीर सांगले की खरी गोश्ट्यो जे आमचे 70 पयलीं कशी आशिल्ली, आयज 70चे उल्लेख आमी कित्याक करता?
आयज तुमचो आमदार आसतना आयज आयज ती बी आमदार आसा. त्याच बरोबर आमी सगळे हांगा बसल्या. लास्टाक आमी पळयल्यार आमचे महिलां मदीं ह्या तरेची कॅपॅसिटी आसा जे आपल्या पायार ते उबे रावूंक शकता आनी जाय ते परिवर्तन ते करूं शकता. आतांच कोणी उल्लेख केलो जाय ती महिलांची जे आयज सत्कार जाल्या, जाय ते वेगवेगळ्या फिल्डांतल्यान आमी सत्कार करपाचो प्रयत्न केलो. पूण म्हाका एक दिसता की आयज आमचे मदीं आयज 70ची तशें आरक्षण हा म्हणूनच न्हू, ती आमची महिला बरी काम करता म्हणून ते निवडून येता, नाल्यार कोणी निवडून येता थंय फुडें. आरक्षण हा म्हणून एक महिला येतली निवडून काय दुसरी महिला येत तशें नसता तें. काय आमची महिला इतले वर्सां कार्य करता, काय अशी महिला आसा धडपडपी अशी आमचे मदीं महिला आसा जे आयज आतां सैजीन शेखाक कोण महिला म्हणूं शकना. ते महिलाच्या अवतारान दादलोच सारके आहा ते म्हणजे कितें आहा तें म्हाका कळना. की आमी सगळे पळयल्ले आसा की एक धडपडपी अशी महिला म्हाज्या बरोबर खूब वर्सां तेणें काडलेले आसा. पूण कितें आहा ती धडपडटा ती का कोण म्हणची ना ती ते सगळे कडेन आसता ती. आनी मेन म्हणजे कितें आमचे सगळे कावन्सिलरचं उदाहरण घेतल्यार आयज सरिता थंय आसा, आमची प्रसन्न आसा. महिला आयज फुडें सरोंक लागल्या. आयज महिला फुडें सरतात. अशे बी वॉर्ड्स आसा जे खंय आरक्षण ना थंय बी महिला फुडें सरल्या. पूण हे राजकारणाचो भाग जालो. दुसरो भाग जालो की तुमी तुमच्या पायार कशे उबे रावूं शकता, उदाहरण जावं शकता. आमकां जाय की महिला फुडें सरलेले जाय. हांव सदां आमचे मंत्री श्रीमती स्मृती इराणी जीक सांगता, सदां पयर बी आमी तिच्या भुरग्याच्या लग्नाक गेल्ले, चलीच्या लग्नाक गेल्ले. आमी तिका सांगलें की तुमी आमच्या मतदारसंघान येवंक जाय, पूण आमकां व्हडले कार्यक्रम करपाचे ना. आमच्या गांवांत वचून आमची महिला कितें करता, आमच्या महिलाचे संपर्कान येवन तेंचे कडेन चर्चा करप. तेंच्या मनान कितें आसा तें उलयतले. आयज आमचे प्रत्येक महिला जे हांगा उपस्थित आहा, आयज हांव आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री तानावडेक हांव सांगतलो मुद्दम हांव आपूंक सोदतालो आयज, पूण आयज खूब गडबड जाली. गेले 3-4 दीस आयज आमकां न्हीज ना. काल बी मुख्यमंत्रीन मिटींग आपयल्ली कारण अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली. मोल्ल्या गडार थंय उजो लागलो. आयज कितें आहा की उजो पोंदाच्यान लागता, हे उजो वयल्यान लागला. ते आतां सगळे लास्टाक लोक म्हणटा मंत्रीची जबाबदारी म्हणून आयज सकाळ फुडें उठपाचें हांव उठपाचो आशिल्लो. हांव उठपाक एक 5:30-6 जाली. हांवें आमचे फोगाक हांवें फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंगाक हांवें मिस्टर मेननाक मुद्दम फोन केले. तेणी मागीर परवानगी घेतली. परवानगी घेवन म्हाका परमिशन तांकां लागता, परमिशन नेवीचो परमिशन लागता की बाबा हो मंत्री भोंवंक सोदता आपले ओवरऑल एरियल सर्वे करपाक. आनी आमकां पळोवंक जाय आयज जाय त्यो गोश्टी. सकाळीं हांवें ताका विनंती ताका केली, तेजे बरोबर गेलो. सगळे ते हेलिकॉप्टरान आमी वचून सगळे पळयले. काणकोणचे पोता पासून सगळी कडेन आमी भोंवले. सगळे कळपाक की कसले तरेचे आयज हे जे फायर आमी म्हणटा वायल्ड फायर जे 70रीन लागला, पूण ते बाकी कडेन बी कांय कडेन पेट्रोल पंप कडेन बी लागपाचे मार्गार आहा. थंय बी हेलिकॉप्टराचो वापर केले वयता. मागीर हांव आमचे देशाचे रक्षा मंत्री कडेन चर्चा केली. तेणी बी डिफेन्स आमकां अप्रुवल दिले. आयज एअरफोर्साचे बी आमकां परमिशन आहा. जाय तशें आमकां आमच्या लोकांचे खातीर लोकांक सुरक्षीत दवरपाक आमकां धडपड करची पडटा. आयज हांव ह्या इंटरनॅशनल वुमन डेचेर हांव एकूच सांगूंक सोदता तुमकां की आमकां गोंय राज्यान आनी ह्या परिसरान बी ह्या आमच्या ह्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान आमी जायत्यो गोश्ट्यो आमी लक्षांत घेतल्यो. जाय ते महिलांक जाय त्यो वस्तू महिला कडेन पावोवपाचो आमी प्रयत्न केलो. महिलांचें जीवन आयज आमी म्हणटा की ह्या तरेन फुडें वचूंक जाय, त्या तरेन फुडें व्हरपाचो बी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. पूण आतां आमचे नाबार्डच्या माध्यमांतल्यान, आमचे जी-सुडाच्या माध्यमांतल्यान आमचो प्रयत्न आसतलो की महिलांक ह्या तरेचे बँक गॅरंटी दिवपाक, म्हणजे तांकां कसलोच भंय नासतना ते फुडें सरूं शकता खंयचोय वेवसाय हातीन घेवपाक. आयज सरिता आमचे चुकामूक जाली ऑफिसान आनी आयज तिजो सत्कार करपाची गरज आशिल्ली. कारण केटरिंग शब्द केन्ना कोण पळय वापरिनासलो, तेन्ना केटरिंगाचे पूर्ण वेवसाय तिणी चालू केल्ले. भुरग्यांचे बर्थडे आनी ह्यो जेन्ना आमचो मतदारसंघ फुडें फुडें वयता, प्रत्येक आई वडिलांक दिसता की आपलो भुरगो आसा, आपली चली आसा, तेजो वाडदीस आपल्याक साजरो करूंक जाय, आपल्या कांय लोकांक आपल्या घरा कडेन आपोवंक जाय. आनी ऑटोमॅटिकली मागीर मिड डे मील कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान पयलीं हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना आमी जाय ते सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मिड डे मीलच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केलो. आयज आमी जाय ते गोश्टी करपाक फुडें सरूं शकता. आमी सदांच म्हणटा
की महिला आपल्या पायार उबे रावपाची गरज आसा. आमचे मदीं अशी बी महिला आहा ज्यांचे सत्कार करपाची गरज आहा. आमकां जेन्ना जेन्ना वेळ गावतले तांकां बी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो, तांचो बी सत्कार करपाची गरज आहा. सामाजीक कार्यान पळयल्यार हांगाच ह्या ऑडियन्सान पळयल्यार जायती अशी महिला ज्यांचे खऱ्या मनांतल्यान म्हाका दिसता की हेंचो सत्कार करपाची गरज आहा. आनी आयज आमी जेन्ना म्हणटा की महिला सक्रीय जावंक जाय, महिला फुडें सरोंक जाय, आयज महिला फक्त आयज चुली पर्यंत मर्यादीत नसता, ती सगळ्या गोष्टी करूं शकता. आयज देशान पळयल्यार तुमी आयज आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे आयज कॅबिनेटान पळयल्यार जायती अशी महिला आहा जे सक्रीय आहा. आयज आमकां ह्या तरेन विचार करपाक जाय की महिलांक जर फुडें व्हरूंक जाय, जर खंयचे खंयचे एक्टिविटीन आमी तांकां इनवॉल्व करून ह्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान तांकां आपल्या पायार उबे रावपाची त्या तरेची ताकद दिवपाची सरकाराची एक जबाबदारी आसा. हांवें मंत्री म्हणून कितलेंय भाशणां दिलीं. आयज तुमी वाळपय पळयता, आमी कार्यक्रम वाळपय करता. फुडले फावट आयज आमची महिला जी आसा तुमच्या भुरग्यांच्या माध्यमांतल्यान कार्यक्रम आमी आयोजीत करूंक जाय. तुमच्या खातीर आमी पयर प्रधानमंत्री वांगडा देशाचे आमचे प्रधानमंत्री आशिल्ले तेन्ना तेणी सांगलें आमकां तुमचो संपर्क कसो आसता लोकां कडेन. हांवें सांगलें की आमी आयकलें पयलीं ते जे कितें आमकां सांगताले. तेणी सांगलें की आपूण जेन्ना वाराणसी वयता तेन्ना केन्ना केन्ना आपूण ते सगळे ते आमचे ते होडयो आसता न्ही बोटी, ते वाराणसी गंगा आरती बी सगळे ते करता. हांकां आपूण केन्नाय तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडटा. एकत्र बेश्टो हाडिना, हाडून तेंच्या भुरग्यांच्या माध्यमांतल्यान आमी कार्यक्रम आयोजीत करता. मागीर आमी तांकां प्रायजीस आमी तांकां दिता. म्हणजे कार्यक्रम हो आयोजीत करतात तेंचोच असोसिएशन, कार्यक्रम करपी तेंचेच भुरगे. आनी ह्याच तरेन समाजान उदरगत जावंक जाय आनी लोक वयर सरोंक जाय जाल्यार ह्या तरेन आपूण तेंचे बरोबर 2-3 वरां स्पेंड करून मागीर ऑटोमॅटिकली तेंचे परिवारा कडेन संपर्क येता. मागीर ऑटोमॅटिकली आपल्याक कळटा की बाबा कितें चल्लां, समाजाक कितें जाय, लोकांक कितें जाय. बेश्टे आमी एअर कंडिशन कॅबिनान आमी बसून जर कोण पॉलिटिक्स करता काय राजकारण करता ताका दिसता की आपूण खंय तरी बसतलो आनी राजकारण करतलो. तशें जायना आयजच्या दिसा. आयज नवीन पिढी फुडें सरल्या. प्रत्येक आई वडील कितलेय आमचे समर्थक असले आई वडिलांक दिसता की आपल्याक कितें तरी जाय. ह्या सरकारा कडल्यान आमचे परिवर्तन कशें जातलें, आमच्या भुरग्यांक राहणीमान सुदरूंक जाय आनी वेगळे तरेचे लायफस्टायल जर गावंक जाय तर आमकां ह्या तरेच्यो गोश्टी आपल्या परिसरांत करपाक जाय. ह्या प्रत्येक आई वडिलां आईच्या मनान आसता. आयज आमकां हांव जेन्ना एक डांगीच्या एकदां वॉर्डान गेल्लो, आतां न्हू खूब वर्सां पयलीं, हांव जेन्ना विरोधी पक्षान आशिल्लो तेन्ना हांव गेल्लो आनी तेन्ना एक प्रज्ञा पाटील म्हणून आशिल्ले. तेणें आपल्याक सांगलें, आमकां सांगलें की आपलो चलो सगळ्या गोश्टीक फोंड्या वयता आनी आमचे उसगांव म्हणटा ते कांयच ना म्हणून भुरग्यां खातीर. आनी आमकां उसगांव आमच्या परिसरांत कंप्युटर क्लास घेवपाक बी आमकां धडपड करची पडटा, कित्याक ते भुरग्याक फोंड्या पावूंक जाय जाल्यार. हांगा जर कितें जाय नवें करूंक जाय जर आमकां दिसता की टीव्हीचेर पळोवन आमचे भुरगे ह्यो तरेचे गोश्टी शिकूं शकता, हे कांयच ना आमच्या परिसरांत. म्हणून हे फावट खूब वर्सां जालीं, हे 2 टर्म आमी पळयतात, आमचो प्रयत्न आसा. हे फावट सेन्सस टावन म्हणून जे लागला म्हणून आमी पळयता की हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी आयज आमच्या ह्या परिसरांत आनी हांगा होंडा आनी ह्या आमच्या उसगांव परिसरांत आमी हे करपाक आमी घेवन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज बोंडला गेल्यार काय वाळपय आयल्यार आनी जायत्यो गोश्टी आयज सुदारणा करपाची गरज आहा. वेळ काळ प्रमाणे गोश्टी बदलता, लोकांचे विचार बदलता. अशें ना की कोणी सांगलें लोक आमकां मानतात हेजो अर्थ ना की आमी ते गृहीत धरपाचे. आयज महिला बी बरी उलयतात. आमच्या डिपार्टमेंटानूच अशी CDPO आसतली बरी काम करपी अशी बरे अशे CDPO आहा जे तांकां सगळे वस्तुस्थिती जर गोंया राज्यांत कितें चल्लां जर जाय तर जो कोण हुशार आहा ताका खबर आसतली ते म्हायती खंयच्यान हाडपाची ती आमकां कळटा. कारण प्रत्येक घरान ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे सगळे आमचे महिला तेंचो संपर्क आसता, तांकां खबर आसता की कितें घडटा. आनी म्हणूनच आयज जेन्ना आमी सत्कार करता आमी ह्या तरेन सत्कार करपाक जाय. ह्या तरेचे व्यक्तीन जे कोण आपल्या लेवलाचेर आयज तुमी प्रयत्न करता, तुमचे सत्कार जालो. आमकां एक अभिमानाची गोश्ट की गोंयभरचे आमचे आयज वेगवेगळे तरेचे सत्कार मुर्तीक आमकां संदी गावली ह्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान तुमचो सत्कार करपाक. तुमचे आयकून मागीर आमकां कळटा की बाबा आमी कितें आमच्या परिसरांत करपाक जाय. आनी आयज ह्या तरेन जाय की एक महिला जे खंय आपल्या ह्या परिसरांत ती कितें परिवर्तन करूं शकता, लोकां खातीर कितें करूं शकता.
आनी आमकां वेगळ्या तरेन जर फुडें वचूंक जाय तर आमकां विचार सारको करचो पडटलो की बाबा आमची दूर कितें विजन कितें. आमकां बसून केन्ना केन्ना तुमकां आमी म्हणटात महिला सशक्तीकरण, महिला आपल्या पांयार उबे रावपाची गरज आसा, पूण ते फक्त घोशणा आनी भाशणाच्या माध्यमांतल्यान न्हू, खऱ्या अर्थान त्यो गोश्टी जावंक जाय. आयज म्हणून हांवें पयर आमी जेन्ना चर्चा केली, आमी अचानक चर्चा केली आनी अचानक आमी ठरयलें की हो दीस आमी कसोच आमी लूज सोडूं शकना. ह्या दिसा आमकां आमच्या महिलांक आमकां तो मान दिवंक जाय, तो दिवपाची गरज आसा. आयज इतिहासान कितलेंय आमी गेल्यार तो इतिहास जावन गेलो, पूण फुडें कितें, फुडें कशें आमकां वचूंक जाय. आयज तुमी म्हणटा की संदी दिली, सगळें दिलें, आमची आयज महिला पांयार उबे रावता, आमची भुरगीं शिकोन आयज फुडें सरपाचो प्रयत्न करता. आई वडील आयज म्हाका खबर आहा जितकी तडप जे आईन आसता तितक्या बापायन नासता. ज्या आईन जी तडप आसता की आपूण कश्ट करून आपल्या भुरग्याक शिकयलें, ताका आतां आपूण इंजिनियर केलो, ताका टिचर केले, ताका आनी कितें केलें, आमकां दिसता की खंय तरी वचून तो लागपाची गरज आहा, ताका त्या तरेचो रोजगाराची संदी सरकारान दिवपाची गरज आहा. आनी म्हणून ती धडपडटा, खंय वयता ती लायनीन रावंक जाय. हांव पळयलां म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघान हांवें लोकांक पळयलां की सकाळच्यान सांजे पर्यंत ती रावता, फक्त हेज्या खातीर रावता ती की ते भुरगे आपूण जे शिकयला त्या भुरग्याक आपूण आपल्या पांयार जो पर्यंत ते लायना तो पर्यंत आपूण खंय धडपडपाक जाय, खंय आपूण आवाज उठोवंक जाय, ती आवाज उठोवपाक तुजे नजरेक हाडपाचो तिजो प्रयत्न आसता. आनी सत्य परिस्थिती. आनी म्हणून म्हाका खंय तरी हें लागता की खंय तरी आमची एक जबाबदारी आसा. वुमन्स डे आमी साजरो करता, भुरग्यांक आमी शिकोवपाचो प्रयत्न करता. आमच्या डिपार्टमेंटान बी हांव विनंती आमच्या डायरेक्टराक आनी आमचे डेप्युटी डायरेक्टराक करूंक सोदता की वेगवेगळे तरेचे स्किम्स, नवे स्किम्स हाडात, ज्या माध्यमांतल्यान आमी कितें तरी करूं शकता समाजा खातीर. आनी आमकां हें केले शिवाय आयज आमी म्हणटात तुमी सगळे हांगा उपस्थित आहा, पूण आयज कोण हा म्हत्वाचो जे विचार हांवें आयकून घेवंक जाय. जो 15 वर्साचो भुरगो तेजे म्हाका विचार आयकपाची गरज आहा आयजच्यान, कारण फुडले 4 वर्सांत तो आमचो मतदार जातलो. मतदार जातलो म्हणून विचार आयकपाची नासता, कारण ती नवी जनरेशन, नवी पिढी, तेजे विचार एकदम वेगळे आसतले. आयज आमचे सगळे कार्यकर्ते एक सांगतले, पूण ते करतले वेगळे करतले, तेंचे वेगळेच आसतले विचार. आनी ही खरी परिस्थिती. जेन्ना साहेब बी इतल्या वर्सां राजकारणाचो प्रवास साहेबान केलो तेन्ना बी अशीच परिस्थिती निर्माण जाली. जेन्ना हांव राजकारणांत नाशिल्लो की परिवर्तन जाल्लें विचारान. साहेब बऱ्या मनान सांगतालो तेन्ना लोकांक, जे भुरगे कमी शिकल्या, आतां आमी वाट काडटा ते गोश्ट वेगळी, पूण आतां कमी शिकलेल्या भुरग्यांक सांगतालो बाबा तूं आतां आमचे कडेन काम दिनू स्कीम आसाच, पूण तांकां तो मनांतल्यान सांगतालो बाबा तुजे कडेन जर शिक्षण ना, तूं गायो घे आनी ते दूद सप्लाय कर. आतां हें आयकून खबर आशिल्ली म्हाका. हांव गेलो मागीर साहेबा बरोबर मिटिंगेक प्रचार करपाक. सरळ एकटो भुरगो उठलो पर्या आनी ताणी साहेबाक सांगलें सरळ, तूं सदां येता आनी सांगता आमकां गोरवां घे गोरवां घे गोरवां घे म्हणून, आमकां तुजें भाशण आयकपाचें ना म्हणून. मागीर हांव उठलो, मागीर हांवें सांगलें ना, तो अशें म्हणटा तेजे वेगळे अर्थ आहा की बाबा तुजें शिक्षण कमी आसल्यार बाकीचे गोश्टी आमी मागीर तेजेर चर्चा करुया. आनी मागीर आमी आमचे हे कमी शिक्षण घेतलेल्या भुरग्यांक बी मार्गार हाडपाचो आमी खूब प्रयत्न केलो. आयज ह्या भुरग्यांक बी कोणी तरी वचून मार्गदर्शन करूंक जाय. आयज आमचे कडेन कामधेनू स्कीम आसा, सगळे लोक घेता कामधेनू स्कीम. आयज कोण काय म्हणना, कारण तो एक ऑल्टरनेट बिझनस जावना. तो आपलो वेवसाय करता, तो शिकता, प्लस ऑल्टरनेटली तो आपले गाय आनी दूद आनी हे सगळें करता. पूण ताका कळोंक ना की साहेब स्वता डेरीचो बिझनस करतालो म्हणून. आनी म्हणून आमी जे आमकां 500 लिटर 600 लिटर दिसा घेताले ते आमी आमच्या स्वताच्या आमच्या फार्मांतल्यान तो स्वता वयतालो, इंजेक्शन दितालो. पूण ताका आतां कोण समजयतलो पब्लीक मिटिंगेन. तो म्हणटा तुजें भाशण पयलीं बंद कर, ते गोरवाचें नांव आपल्याक आयकपाचें ना, गायो घे हे आपल्याक परवडपाचें ना, गाय बी आमकां घेवपाचें ना, आपल्याक गव्हर्मेंट जॉब दिता जाल्यार सांग, मागीरूच आपूण मत मारता. आतां ह्या तरेच्या वातावरणांतल्यान आमी फुडें सरल्या. हे अशी परिस्थिती आशिल्ली. पूण आयज शिक्षण घेवन फुडें सरले लोक, महिला शिक्षण घेवन फुडें सरले
आयज ह्या सरकार आणि देशाचे आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे वेगळे तरेचे विचार हा की प्रत्येक समाजाच्या लोकांक फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार एकजूट लोकांक हाडून वेगळे तरेचे विचार आनी लोकांचे विचार आयकपाची कॅपॅसिटी आमचे मदीं आसूंक जाय. तुमी बी केन्ना केन्ना सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचे कडेन 70च हजारभर सुमार ग्रूप पावोवपाक आयल्या आनी विनंती तुमकां करता की तुमी चर्चा करात. केन्ना केन्ना तुमकां दिसता की हांव येवन तुमचे मदीं बसूंक जाय तर हांव बसपाक तयार आसा. खंयच्याय पंचायत क्षेत्रांत तुमी बसले तुमचे विचार आयकपाची गरज आहा. सरकार हो राजा नसता, राजा हा प्रजा. हे सगळे मिटिंगेन हांव सांगता. म्हणजे म्हाजे आयकपी बी लोक आसतले दुसरे कडेन फेसबुकाचे थ्रू तांकां बी मातशे जागे जावन दी. कारण राजा म्हणटात हे फक्त प्रजा आमची, आमी राजा न्हू. आमकां बसयला तुमी तुमची सेवा करपाक, तुमचो विकास करपाक, तुमच्या मनान कितें तें आयकून घेवपाक, तुमच्या मनान कितें आहा तें सोल्युशन काडून तो रिजॉल्व करपाक आनी तुमच्या मनान आनी तुमच्या भुरग्यांच्या मनान जें कितें आसा, महिलांच्या मनान जें कितें आसा ह्यो विशय फुडें व्हरपाक म्हणून तुमी आमकां ह्या हेजेर आमकां ह्या प्लॅटफॉर्माचेर तुमी हाडून पावयल्ले आसा. आयज तुमची महिला आसली तरी बी तिका आयकचें पडटलें वचून. आयकूंक जाय महिलांचे विचार कितें आहा, महिलांचे वेगळे तरेचे. आयज आतां कोणी सांगलें फाटल्यान बसून की आमकां आतां मेन्स डे सेलिब्रेट करूंक जाय, कित्याक सगळ्यांनी वुमन्स डे सेलिब्रेट करपाचें ठरयलां आनी मेन म्हणटा ताका कांय वॅल्यू उरोवंक ना. पूण तशें नासता तें. हे पयलींची प्रथा जे पयले आयज हेका म्हत्व कित्याक आहा, कारण आमी ह्या निमित्तान आमी प्रत्येक महिलाचें कॉन्ट्रिब्युशन आयज आमी घेवन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आमचो आसा. हांव मागता आमच्या सगळ्या लोकां कडेन की आमी प्रयत्न आमचो असो आसूंक जाय की दर वर्सा हो कार्यक्रम एका वेगळ्या तरेन आमी महिलांक ऑर्गनायज आमी महिलांक एकत्र हाडून ब्रिंगींग ऑल द पीपल टुगेदर आनी आमचे सगळे महिलांक एकत्र हाडून आमकां तांकां बी इनवॉल्व करून पंचायत लेवलाचेर म्हणजे खऱ्या अर्थान व्हडल्या प्रमाणान तो महिलांचो उत्सव जातलो. आनी हे उत्सव करपाक आमी फुडें सरूंक जाय. आनी म्हाका तरी दिसता की हो उत्सव जातलो. आमी आमच्या ह्या सत्तरीच्या परिसरांत दुसरे कडेन बी कार्यक्रम करुया. पूण हांगा ह्याच प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान गोंयभर जे आमकां दिसता की महिला कितें बरें करता तांकां हाडून तेंचे विचार बी आमच्या महिला मंडळ मदीं आनी तेंचे मदीं चर्चा करपाक आमी तांकां संदी दिवंक जाय. म्हणजे आमच्या लोकां मदीं एक वेगळे तरेचें परिवर्तन घडोवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयज जायत्यो गोश्टी आमी उलयल्या, खुबश्यो गोश्टी चल्ल्या. एक्चुअली म्हाका केन्ना केन्ना हांव विचार करता. काल बी हांव 2 सुमार न्हिदला. हे उजो म्हणजे म्हाका कळवत ना तें कितें जालां आनी खंय पेटलां आनी खंय पेट्टा. आतां सत्तरीचो लोक ग्रामीण आमचो भाग, पण एक लक्षांत घ्या फाटीं आसलेलो भाग न्हू, ग्रामीण भाग आसलो तरी बी म्हाजी एक जबाबदारी आहा. कारण उत्पन्न कितलेय लोक आयज खंय सगळे हांगा काजीचो उत्पन्न घेता. हांव जे निर्णय घेता तेजे कितलेय लोकांचे भविश्याचेर आनी सगळ्या लोकांचेर तेजो इम्पॅक्ट जातलो. म्हणून हांव जेन्ना कितें उलयता तें म्हाका मातशें समजून घेवन उलोवचें पडटा. कोणी आमकां भडकयलें म्हणून आमी कांय स्टेटमेंट करूं शकना. कोणी कितें सांगलें म्हणून हांव कांय स्टेटमेंट करूं शकना. पयलीं हांव करतालो स्टेटमेंट, तेन्ना वया प्रमाणे करतालें स्टेटमेंट. कितेंय स्टेटमेंट करप तें कितें आहा तेन्ना आमकां माफ केलें लोकांनी. आयज आमी कसलेय स्टेटमेंट करतना विचार करचो पडटा की हांवें असले निर्णय घेतल्यार मंत्री म्हणून म्हाजेर लोकांचेर कितें तेजो परिणाम जातलो. आनी म्हणूनच खंय ना खंय एक आपुलकी जे आमी सत्तरीन सांबाळून दवरल्या, एक वेगळे तरेचें वातावरण. आनी आयज आमी पळयता की कितलेय आतां आमी फेलिसिटेट केले. एक चली आयिल्ली वास्कोच्यान, आयज तिजें आमी फेलिसिटेशन केलें. एक अभिमान दिसता की आमचे मदीं महिला ह्या तरेन वयर सरोंक लागल्या. आमची रसिका पिसुल्ल्याच्यान आयज देशाचे राष्ट्रपती कडेन तिका अवॉर्ड गावलो. अभिमान दिसता की पिसुल्ल्या सारक्या भागाक ल्हानशे अशे परिसरांतल्यान आयज ती काम करून तिजें काम आयज तिका आयज फेलिसिट केलें. सगळे सत्कार मूर्ती जे हांगा बसल्या एक प्रत्येकाक तेजे फाटल्यान एक इतिहास आसा, एक स्टोरी आसा. आनी ह्यो सगळ्यो घेवन फुडले आमी आयज एक निर्णय आमी घेवंक जाय. आनी हांव विनंती करता ज्योतीक आनी आमचे डायरेक्टराक आनी आमच्या फ्रेझेलाक आनी आमचे सगळे आमचे टीम मेंबर्साक की तुमी तुमचे कडेन महिला आसाच, आमची दिव्या राणे आसाच, ती
उलयता रातचे म्हाज्या वांगडा सांगले, काल हांवें तुका सांगलें की बाबा मुख्यमंत्री म्हाका आपयला मिटिंगेक, हांव वचून बेगीन येता. ना, आपूण पर्या मतदारसंघाचे आमदार, तूं आनी कांय सांगपाचें ना. बसली गाडयेर, हांव ड्रायव्हराक सांगता फाटल्यान कोण बसला ते पळय मातसो, भाभी आहा काय ना काय आसा ते. हांवें सांगलें आपूण ऑलरेडी बसला गाडयेन, आपूण आनी देंवना, आपूण येता मिटिंगेक आयले, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केली. आनी तेज्या नंतर हांव सांगपाचो मुद्दो ते कितें आशिल्लें की एक धडधडाट ही आसूंक जाय प्रत्येक व्यक्तीर. एक महिला असली म्हणून न्हू की आपल्याक आपल्या लोकां बद्दल कितें तरी आसा, खंय कितें चल्लां मतदारसंघान आपल्याक पळोवंक जाय. हांव ती दिव्या राणे आनी म्हाजी मिसीस म्हणून तिका हांव बेश्टें तिका हांव हें सांगिना काय तिका हांव हें म्हणना की पब्लिकली सांगता की काम बरें करता. म्हाका दिसता की हांगा सत्री एक विचित्र अशें एक हें आसा. म्हाका बी हांव ल्हानपणाच्यान जेन्ना भोंवतालो सायबा बरोबर, आमचे आयज कितलेय आमचे दाबोसचे लोक आसतले, साहेब म्हाका एकूच सांगतलो, एक तुमकां खरें दिसचें ना, म्हाका पनिशमेंट म्हणजे कितें आसतालें, दाबोस हाडप. आनी आयज पर्यंत ते 2 हे आमचे ते वाट आहा ती अनिलाक खबर आसतली, ते 2 अशे वाशे घातलेले, त्या वाश्याचेर चलून ते पयलीं बॅलन्स करपाक डिफिकल्ट जातालें. म्हाका तो आमचो दुरी आसतलो थंय, तो हात धरून व्हरतलो. मागीर भाटान भोंवप मागीर हांवें सांगलेलें साहेबाक, अरे म्हाका हांवें सांगलें म्हाका नवे बूट घेवंक जाय, म्हाका नवे बूट आयल्या, ते नवे बूट घेवंक जाय. गाडयेन घातली, हाडलो हांगा. तुका पयलीं खर्च खबर आहा बुटाचे, तुजे दर म्हयन्याक एक बूट मागता ते. आपल्याक हें सगळें सांबाळचें पडटा. आयज बी साहेबाचो फोन आयल्लो, 70ची रोमटां फाल्यां येतली घरा कडेन, फाल्यां यो. फाल्यां हांव रावतलो थंय. साहेबाचें बी वय जाल्यार म्हाका बी पळोवचें पडटा, कारण तो एक मान आसता ते लोकांक जे घरा कडेन येता. कोण भायर सरना, एक तुका ते बसचेंच पडटा थंय. आनी तुवें जर लोकांक मान दिलो तर तुका गावता. मागीर हांगा भोंवत अनंत तेली येतालो मदीं, अनंत तेली येतालो आनी सांगतालो पळय ह्या भुरग्याक एका कांय व्हॅल्यू ना, पयशाचें व्हॅल्यू कांयच ना म्हणून सांगलें. बूट एक बूट मागता एक म्हयन्याक. हांवें सांगलें तर बूट मागले म्हणून कितें जालें. पूण हे एक वेगळे तरेचे साहेबाचो दरारो आशिल्लो आनी डिसिप्लीन आशिल्लो. मुख्यमंत्री इतले वर्सां आशिल्लो, पूण आमकां केन्ना सरकारान हस्तक्षेप जावपाक दिवंक ना. आनी म्हणून आमकां कळ्ळें कितें तें. एक्चुली साहेबाच्या मनान वेगळें आशिल्लें. साहेबाच्या मनान हें आशिल्लें की हांव जर शहरान चड म्हाजो संपर्क चड पणजे शहरा कडेन जालो तर हांव हांगा सगळे लोक हांव दुर्लक्ष करतलो. आनी भाटान भोंवन खंय भोंवप, ते सगळे कडेन भोंवप. सकाळीं 7 उठ्ठालो साहेब, मुख्यमंत्री आसतना एक गाडी फाटल्यान आसतली आनी चलोवंक व्हरप म्हणजे ते चलतनाच कळप तें कितें तें. मागीर एक म्हाजे तकलेन आयलें की एक आतां तुमकां सगळ्यांक सांगता हांव, आयज वुमन्स डे म्हणून सांगता. म्हाज्या मनान आयलें, साहेबाच्या मनान वेगळें आयलें. हांव साहेबा वांगडा भोंवपाक गेलो सगळे कडेन. आनी साहेबाक कोणी सांगलें विश्वजीत राणेक हे मॉडलाचे मॉडल हे विश्वजीत राणेचे फ्रेंड आहा. साहेबान व्हेलो म्हाका, आख्खे प्रॉपर्टी भोंवडायली. 1.5 वर आमी भोंवले धाटीर, आमच्या फॅक्ट्रीच्या फाटल्यान बी, आनी भोंवन आयलो. आनी वयर सरपाचे पयलीं साहेबान म्हाका स्पश्ट सांगलें, तूं जर कितें गडबड करशी हे सगळे ओनरशीप बदलतले. मागीर आमी विचार आनी कसलो करूं ना. साहेब सांगता ते सर्वांक नमस्कार करून आमी मानले आनी ह्या तरेन आमी फुडें गेले. पूण ह्या तरेचे आमकां ल्हानपणाच्यान वेगळे तरेचे एक संस्कार, आनी तीच संस्कार आमच्या ह्या मतदारसंघान आसा. आमचो कितलोय लोक गरीब आसलो, कितलोय लोक आमचो सामान्य आमची जनता आसली, आमचो लोक हो स्वाभिमानी लोक, आमची संस्कार सांबाळून दवरता आनी ते कोण बदलू शकना. आनी म्हणूनच हे सगळे सांबाळून दवरपाक हे तुमच्या हातीन आसा. आमकां आयज तुमी संदी दिल्ली आसा, पूण खुबश्यो गोश्टी उलोवंक जाय जाल्यार उलोवंक जाय. पूण आतां परत एकदां मोल्ले फावट मारूंक जाल्यार सांजचो कोण तरी भूत प्रेत थंय आनी परत उडी मारीत आनी थंय. आनी म्हणून म्हाका भंय आयज ते पालेले म्हणून आतां वयतले आमी थंय पळोवपाक. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, ह्याच तरेन हो उत्सव जे म्हणटाले आमी, म्हणजे हे आमी आयज जे आमी प्रत्येक आमी सत्कार मुर्तीक जेजो सत्कार केला तेजो व्हिडिओ रेकॉर्डिंग आनी व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करपाक जाय. म्हणजे फुडल्या वर्सा आमकां लोकांक दाखोवपाक येतले हेंचे बद्दल जी हिस्ट्री तेंची आसा, तेंच्या मनान जे कितें विशय आसा, एक ल्हान आमी डॉक्युमेंटरी काडपाची गरज आसा. आयज ह्या वर्साच्यान आमी ते चालू करुया.
म्हणजे प्रत्येक गांवांत प्रत्येक आमची सत्कार मुर्तीचो आमचे कडेन रेकॉर्ड उरतलो, डिपार्टमेंटली ऑफिशियली तेजो रेकॉर्ड उरतलो. इतलेंच सांगून खूब खुशी जाता की वाळपयच्या परिसरांत आमी हो कार्यक्रम आयोजीत केले. तुम्ही बी फुडें सरात. उत्सव म्हटल्यार प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत ल्हान ल्हान कमिटी कडून लोकांक फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. ह्याच तरेन आमी ते करुया. आयज हे डिपार्टमेंट बरें काम करता. आमचे डायरेक्टर आसा, आमची डेप्युटी डायरेक्टर आसा. डेप्युटी डायरेक्टर एकदम कमी स्मायल करता, वायट धरून घेवं नाका, पूण काम बरें करता. आनी एक्चुली म्हाका तरी दिसता की तेणें भरपूर काम केल्लें आसा. दोगूय एक बरें टीम आहा ती, ते आनी काम करता. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की ती जे तरेचे आमकां सहकार्य करता तिचे हांव आभार व्यक्त करता. कारण इतले शॉर्ट नोटिसान आमी हे सगळे गोश्ट्यो जाग्यार घालपाक आमी शकले. आनी त्याच बरोबर आमचे मदीं आमचे कोमल बी आहा ती बरी ना आयज, म्हणून म्हाका दिसना जाप बी काय कोण काडिना, ते सामकें शांत जाला. आमचे फ्रेजेल जेणे आमकां हेल्प केलें आनी आमचे पुराय CDPOची टीम हांव तुमकां केन्नाच विसरूं शकना. CDPO, आमचे टिचर्स, आमचे हेल्पर्स आनी आमचे सगळे पंच सदस्य. आयजचे सत्कार मुर्ती तुमी मुद्दम हांगा आयले, तुमी आमच्या ह्या कार्यक्रमाक शोभा वाडयली. आनी आयज आमी सगळे एकत्र जाले ह्या इंटरनॅशनल वुमन्स डेचे माध्यमांतल्यान. फुडल्या वर्सा परत एकदा व्हडल्या प्रमाणान आमी हो साजरो करुया, वेगळे तरेन साजरो करुया आनी उत्सव म्हणून साजरो करुया. महिला खातीर एक वेगळ्या तरेचो उत्सव म्हणजे महिला एक हे आसूंक जाय की बाबा हो कार्यक्रम केन्ना येतलो आनी आमी ह्या कार्यक्रमान कशे भाग घेतले. एक वेगळे तरेन ते आमी चॅनलायज करून फुडें व्हरपाचो आमी निश्चित प्रयत्न करुया. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. थँक्यू बाबा. बाबा तुम्ही सत्तरीकारांची ताकद आसा. तुमच्या कडल्यान आमी नवीन नवीन गोश्टी ह्यो शिकत आसा. हांव तुमकां सगळ्यां लागीं मागता की महिला शक्ती म्हटल्या उपरांत तुम्ही सगळ्यांनी जिंदाबाद म्हणचे आणि एक नारी म्हटल्या उपरांत तुम्ही सप्पे भारी म्हणचे. तर हांव पर्ये मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या राणे कडेन मागता की तांणी हे 2 स्लोगन घेवचे. सगळ्या बायलां लागीं मागता की खंयच वयचे न्ही, सगळ्यांनी आपल्या स्थान ग्रहण करून घेवचे. सगळी रेडी? कितें म्हणपाचें? हां बरें. महिला शक्ती जिंदाबाद म्हणत. महिला शक्ती जिंदाबाद. एक नारी सब पे भारी. एक नारी दोन्ही हात उकलून. एक नारी म्हणजे डबल भारी. एक नारी सब पे भारी. जिंदाबाद जिंदाबाद नारी शक्ती जिंदाबाद. देव बरें करून. थँक्यू मॅडम. हांव डेप्युटी डायरेक्टर ज्योती देसाई मॅडमी कडेन मागता की तांणी आभार प्रदर्शन करचें. तुम्ही सगळीं बायलां आसा थंयच उबी रावची, कित्याक ग्रूप फोटो एक लास्ट घेता. सगळीं जाणां फुडें पोवची आनी खंयच वयची न्हय. आपल्याच जाग्यार सगळीं जाणां उबी रावात. हांगा जमिल्ले